बापा सर्गा आणि संसाराच्या दनिया तू एकलोच देव, तू एकलोच नित्यवंत, तू एकलोच आम्हा सर्वांचो बाप, तू पवित्र देव, तू बरो देव, तू ससनाच्या ससनाक राजवडकी सलोंचो देव जावन असे देखून आमी तुका अर्घ येता बापा. तू आमचो वर्तो मोग करताय आनी तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आम्हा पासून तुवें पाठयल्ले. आमची न्हीद करचे खातीर न्ही बगर आमकां सडवण दिवचे खातीर, आमची पातकां बोगसून परत तुज्या वेंगेन घेवचे खातीर तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आम्हा पासून तुवें ओपन दिलें बापा. त्या पासून ते आमी तुका अर्घ येता. आनी तसो तुजो दैवीक मोग तुवें पाठयल्ल्या पवित्रात्म्या मारिफात आमच्या काळजांत तुवें उदंड रितीन तुवें भरलें बापा. आनी तूं आमकां सताचे वाटेन तूं आमकां चलोवन आसय, नितीच्या वाटेन तूं आमकां चलोवन आसय. कितें बरें कितें वायट म्हणलें जाणवें तूं आमकां दिवन बरें करूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दिवन आसय. त्या पासून ते आमी तुका अर्घ येता बापा. आमकांच आमी तुज्या पांयांतला समर्पण येता बापा. आमकां चड आनी चड तुज्या मोगान भर, तुज्या आत्म्यान भर, आमकां खालते कर, तुज्या सामर्थ्यान तूं आमकां भर, पळयत म्हणजे सक्तेन तूं आमकां भर. कितें उणेपण आसा, कसले काळोख आसा, कसले अंधकार आसा ते पुरो आमी साणून घेवन तुज्या ह्या सेवेंत आनीकी धैर्यादीक जावंक, आनीकी उर्बेन आमी भरूंक, तुजी कृपा जावन तुजी सेवा करूंक आनी दैवीक मिसांवाचे वावर आमी मुंदर व्हरूंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दी. आनी तुवें बसयलो तो पवित्रात्मो म्हजेर आनी ह्या सर भाव भयणीचेर तूं धाड बापा. आनी जे कितें तूं फरमायते ते मात्र उसारूंक, व्यर्थ न्ही बोगार मोलाची उतरां उसारूंक तूं म्हाका फाव कर. आनी आयकताल्यांनी तांचेच जाणवें, तांचेच समजणेन न्ही बगर पळयत तुज्या सक्तेन बरोवन त्या उतराक खालती मन घालूंक, ते स्विकार करूंक, ते बाळगून दवरूंक तूं तांकांय तूं कुरपांनी आदार दी बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पोर, दयाळ आनी काकुळदार, तो रागार जावंक सावकास आनी माया मोगान भरलेलो. सर्वेस्पोर, दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सावकास आनी माया मोगान तो भरला. आमचो देव दयाळी देव जावन आसा, काकुळदार देव जावन आसा वैमू. आनी मात्र न्ही रागार जावंक सावकास म्हूण सांगता. आनी हांव सांगता तो रागारच जायना म्हूण सांगता. ताका राग म्हणचेच येना. कित्याक कितलो राग आसलो ते पुरा जाणांन कुर्सार आपल्या पुताचेर पुरा जाणांन काण जाला. ते पुरा राग आतां निवला. आतां सदांच तो दयेन भरला, मोगान भरला. मात्र न्ही तो आमकां सदांच आरोग्य घेवंक तो राखून आसा. आमच्या देवा विशयांत असले उतरां आमी आयकतना आमचो देव दयाळी, मोगाळी, काकुळदार म्हणून असले उतरां आमी आयकतना आमकां बारीक खुशी येता वैमू. जेजू विशयांत आयकतना, देवा विशयांत आयकतना कितलो बरो देव न्ही की. पळय देवा विशयांत आयकतना आमकां खुशी जाता. देवाचो स्वभाव, देवाचे ती जाणवय या ती ताची व्हडविकाय आमी आयकतना बारी आमी संतोश पावता. पूण त्याच प्रकार देव आमच्या विशयांत कितें चिंतून आसा, कितें बोगून आसा. आतां आमी सांगता न्ही की देव दयाळी, देव काकुळदार, देव मोगान भरला. तशें देव सर्गार्थन आमकां आमचेर नदर घालतना, आमचे म्हळ्यार जराल रितीन एक एकल्यांचेर नदर घालतना देव आमच्या विशयान कितें चिंतून आसा. देव अशें चिंता की ओ म्हजो पूत दयाळी, म्हजी धूव काकुळतीन भरला, मोगान भरला, बोगसून सदांच तयार, रागार जावंक सावकास, अशें देव चिंता की आमच्या विशयांत आमी चिंतून पळयचे. आमी देवा विशयांत आमी बरेंच चिंता, बरोच तो देव. पूण त्याच प्रकार देव आमच्या विशयांत अशें चिंतून पळयता की देव आमच्या विशयांत ती असले एक मनोभाव धरून घेता की म्हजो पूत कितलो बरो न्ही गी, म्हजी धूव कितली बरी न्ही गी. अशें एक असलो एक देवाक आमच्या विशयांत एक अभिप्राय आसा की. पळय जेजू ह्या संवसारांत आसतना पळय देवाक ते सरकार एकल्याक रावंकच नाका. परत परत सांगता आसलो म्हजो पूत म्हाका चड मानू व्हरलो, हो म्हजो मोगाचो पूत. 3 पडी एक ताळो देवान सरगार्थन आपल्या मोगाच्या पुता विशयान जेजा विशयांत उलयल्लो. देवाक तडोवंकच जायना म्हजो मोगाचो पूत यो. परत्या परत्या म्हणल्यार बरें सांगता. आनी कोणा विशयान तशें देवान अशें सांगलें ना. दावीद रायक जावंक पुरो हो म्हजो मना सांगडो म्हूण सांगला. पूण सरगार्थन ताळो केवल जेजो विशयांत मात्र ते आयकूंक मेळ्ळो. कित्याक तितलो तो बरो तो जावन नासलो. त्याच प्रकार देवी आमच्या विशयांत अशी चिंता घे म्हणून आमी चिंतून पळयचे. आनी उरलें पुरो बरें आसा. आतां आमी सांगता न्ही गी हो कितले बरी रेतीर, कितले बरी शिकवण, कितले बरें गायन, कितले बरें प्रेजन वर्शीप जालें आज. हे पुरो आमी सांगता पुरो बरें आसा, पुरो सेवे बरें आसा. पूण ह्या पुरा बरेपणांत आमी कितले बरेपण दाखयता गी म्हणल्यार एक सवाल जावन आसा. आमी कितले बरेपण देवाक आमी दाखोवन आसा गी म्हणून.
या देव आमकां आमचे विशयी चिंतून आनीक सुरसुर बघता गे आनीक सुदरना आनीक यशस्वी करता गे म्हणून जॉबा विशयी पळया देव कशें सांगतालो सैतानाक आपण सांगताले हो म्हजो सेवक जॉबाचे तुवें दिश्ट लायले सगळ्या संवसारान निर्दोशी तो प्रामाणीक तो जॉबाचे वडवे कोले ते सैताना मुखार तशें देव आमच्या विशयांत वडवे कोलोवंक एक धैर्य घेता गी आमच्या विशयान चिंतना यानी की वस्कत न्ही गे आनी की तो सुदरा न्ही गे अशें चिंतून देव बेजार पावता म्हण न्ही पूण अशें चिंता गे म्हण घेवन सवाल देखून आमचो देव दयाळ जावन आसा काकुळदार जावन आसा आमी उतर आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 145 आनी वोळ 8 साम चॅप्टर 145 वर्स 8 कितें सांगता किर्तनाचो बूक अवसर 145 आनी वोळ 8 साम 145 वर्स 8 कितें सांगता सरेस्पर दयाळ आनी काकुळदार सरेस्पर दयाळ आनी काकुळदार रागार जावंक सवकास रागार जावंक सवकास माया मोगान भरलेलो माया मोगान भरलेलो तो सदांच माया मोगान तो भरला कोणी आसूं दी अनुपकारी आसूं दी खोटे आसूं दी पातकी आसूं दी ताका भेदभाव तो करिना सरेस्पर देवस सर्गांत आसले भेदभाव तो करिना बदलाक सदांच आपल्या कशें आपल्या कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या बंद हारयता म्हणटा पळय तशें सदांच आपल्या पाकाट्या बंद दवरूंक तो खोशये व्हरता केन्ना तो भेदभाव करिना तो पयसो आसा वो लागीं आसा वो लागीं आसलो म्हाका मोगो आसो पयसो आसलो म्हाका इल्ले उणें मोगो आसो तशें देवा कांय भेदभाव ना वेचीक पुता भशेन तुमी आयकलां न्ही गी जेन्ना वेचीक पूत पाटे येयलो तो व्हडलो पूत इल्ले रागार जाता वय मू हाका कशें तुगेलो बोकडो मारलो म्हाका कांय ना एका संभ्रम दुडू परत तो विबाट केला कशें देव वचून ताका बळयता पळय आसूं दी पता आसूं दी तो आसूं तुजोच भाव न्ही गी म्हजोच पूत न्ही गी आसूं दी आस्त विबडला म्हजें आस्त न्ही गी तुजें न्ही गी कशें बळयता पळय कशें बळोवंक लागलो म्हूण सांगता पळय लुकाचो वांजेल अवसर 15 आनी वोळ 28 एक ते आमी आयकुया लूक चॅप्टर 15 वर्स 28 कितें सांगता हें आयकतस तो रागान पेटलो व्हडलो पूत रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो घरा भितर तो वसना जालो तो वळ ताचो बापूयस भायर येवन ताका बोळावंक लागलो तुजो बापय म्हळ्यार सर्गेंच्या बापायचे एक प्रतिरूप जावन आसा जेजून दी ओपारान सांगले बापय सर्गेंचो बापय जावन आसा तो येवन बोळोवंक लागता आसूं दी कालोन तागेर चडशी केल्यार होण ना दुडू विबाट केल्यार होण ना पाटी येयलो न्ही गी ते संतोष पाव तेव्हा काही नाका पाटी पयलीं तुवें कितें केलें कांय देव लेखाक धरिना तूं पाटी येयल्यार पुरो देवाक इतलो देव दयाळी जावन आसा काकुळदार जावन आसा देखून ह्याच देवा विशयांत जेजू सांगता जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जायचे म्हूण सांगता लुकाचो वांजेल अवसर 6 आनी वोळ 30 आनी 6 लूक चॅप्टर 6 वर्स 36 कितें सांगता देखून जसो तुमचो बाप दयाळ देखून तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया तुमी आमी सगळे दयाळी जायची देवाचो स्वभाव आमी जाणा जातना कित्याक देवाच्या उतरांत हे बरोवंक लागे म्हळ्यार आमी ताजे बरें दयाळी जावचे खातीर ताजे बरें बरो जावचे खातीर जसो देव पवित्र तशेंच आमी पवित्र जावचे खातीर देखून तसले एक मनोभावांत आमी हांगासर येवंक जायची देखून असले देवा विशयांत असले जेजू विशयांत तुमी आयकूंक तयार आसात गी आयकूंक सदां तयार आसा आमी न्ही त्या खातीर आमी वेळार येता पूण जिणी बदलूंक तयार आसात गी जाल्यार आसा गी पातकां सोडूंक तयार आसात गी काळोख सोडूंक तयार आसात गी हाका आमी तयार जावंक जायची कित्याक ते एकच जावन आसा पाताक एकच जावन आसा आमचे मदें आनी देवा मदें एक पागोर म्हूण सांगीत या एक आडकाळ म्हूण सांगीत ते सांडूंक आमी तयार जावंक जायची आजकाल या आमच्या देशांत तुमी एक खबर आयकून आसत आसूंक पुरो या सभार एक 10 वर्सां इशीन एक तुमी आयकून आसा आसूंक पुरो आमच्या देशांत प्रत्येक जावन जायते एक बिल्याधिपती म्हणले लोक मस्त ग्रेस्त मनीस बिल्याधिपती म्हळ्यार ते करोडपती न्ही 100 crores 200,000 crores असले एक बिल्याधिपती लोक आमचे देश सांडून हेर देशाक वचून घेवन वस्ती करचे तुमकां आयकूंक मेळ्ळा आसूंक पुरो जायतो लोक आमकां थोडे ते गुटान आसा म्हळ्यार सगळ्यांक ते खबर जावना पूण जायतो असो लोक हो देश नाका म्हूण चिंतून घेवन दुसऱ्या कॅनडा की UK गी आनी खंयची गी जायत्या आयलँडाक वचून घेवन वस्ती करनासा हे देशीच सोडून घेवन संपूर्ण रितीन सोडून घेवन हांगाची सिटीजनशीप पुरा कॅन्सल करून घेवन दुसऱ्या देशाक तांणी वचून आसात थोडे जावंक पुरो इल्ले अन्याय करून घेवन लुटून पुरा धांवलात ते न्ही तांकां धर न्ही तांकां सोड न्ही आनी कितें जायत बिल्यादी मस्त करोडपती लोक तो हे देशच नाका म्हूण घेवन तांणी भायल्या गांवांत वचून वस्ती करनासत ते न्हय आसतना तुमी सुमार एक फाटल्या 20-25 वर्सां आदितान तुमी आयकून आसा जाल्यार जायतो लोक आमचोय लोक क्रिस्तांव लोकी शिकपा खातीर गी या कामा खातीर गी भायल्या गांवांत वचूंकूच आशेता हांगा रावंक कुशी वरिना
ह्या गांवांत काही ना, ह्या देशांत काही ना म्हणून व्हडल्या शहराकी, व्हडल्या गांवांकी, व्हडल्या देशाक वचूंक घेना, विदेशांत रावंक कुशी व्हरता. आयल्यार मस्त जावन आसा. आनी तुमी सुमार वर्सां फाटीं गेल्यार कितले की जेजो ह्या संवसाराक येवचे 6 वर्सां फाटीं तुमी गेल्ले जाल्यार तेदाळ बी तो लोक एक जाग्यार रावनातले. ताका आलेमारी जिवना म्हणून तुमी आयकलां की आलेमारी जिवना म्हणटात. एक जाग्यार आनेका जाग्याक, आनेका जाग्यार आनेका जाग्यार, एक जाग्यार वस्तिकान रावनातले. दाखल्याक आमचो अब्राहम बाब जाल्यार ह्या एका देशांत तो रावल्लो ना, मस्त देशांत तो वलसेकन वेते आसलो. असली एक पद्दती त्या काळार आसले. आतां बी तशेंच जाला म्हूण सांगे. आतां तो लोक कित्याक एक जाग्यार रावनातले म्हळ्यार तांकां खंय खाण मेळटा, खंय बरें उदक मेळटा, तें सोदूंक ताणें वेतलो. तेंची दुसरी गजाल. पूण आतां कित्याक लोक ह्या देशांत रावंक कशें वरिना, आमच्या देशांत म्हणणे जावंक पुरो, आमच्या शेजारच्या देशांत ते आसूंक पुरो, पाकिस्तानांत ह्या आनीकांच्या मस्तू कितें परा कितें म्हणटा इंटॉलरन्स म्हणटात पळय इंग्लिशांत, मस्त परा कश्ट, अन्याय, भ्रश्टाचार आनी की लोकांचेर जुलूम करचे, निरापराधींक शिक्षा दिवचे, भ्रश्टाचार, अत्याचार हे परा कसले देशांत परा जावन आसा पळय, त्या देशांत लोक रावंक कुशे वरिनात. तेणी हो देश नाका, हो गांव नाका म्हणून घेवन परगांवांत वचून कुशे व्हरते आसात. आतां आमच्या देशांत जायते लोक दुसऱ्या देशाक वचून कारण वस्त जावन आसा. हे देश सामाना, हांगाचे सरकार सामाना, हांगाचे हे रीत रिवाज सारके ना म्हणून घेवन, कानून सारके ना म्हणून घेवन जायते लोक पयस वचूनच आसा. पूण खंयच्याय देशाक आमी गेल्यार, खंयच्या गांवांक आमी गेल्यार, त्या देशांत गेल्यार आमकां समाधान आसा, शांती आसा, सुरक्षीत आसा, भद्रती आसा म्हूण सांगूंक जाता की त्या विदेशांत गेल्यार कितले तुमी गांव बदलिया, कितले तुमी देश बदलिया, त्या देशांत गेल्या वरी ह्या खंयच्या गांवांत गेल्या वरी आमकां शांती आसा की. कित्याक आमी ह्या संवसाराचेच न्हय म्हणटा देवाचे अवतार. तुमी खंयच्याय देशाक वसा, खंयच्याय राज्याक वसा, आमी ह्या संवसारांत यात्रेक जावन आसा. ह्या संवसारांत देवान असो खंयचो एक जागो या देश अशें दवरूंक ना की तुमी थंय गेल्यार तुमी शांती समाधानान ह्या भद्रतेन तुमी रावंक शकतात गी म्हणून. जेरुसलेमांत गेल्यार शांतीन आतां तो झूज जावन आसा न्हय की. खंयच्याय देशांत तुमी वसा ते शांती समाधान तुमकां मेळचें ना. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतरच सांगता आमी यात्रेक जावन आसा, आमी परगामी जावन आसा म्हणटा. पेद्रोचे पयलें पत्र अवसर 2:11. 1 Peter chapter 2:11 कितें सांगता. मोगाच्यानो तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता, परगांवी आनी यात्रीक मनीस तुमी. परगांवी आनी यात्रीक आमी जावन आसा. आमी ह्या संवसाराचेच न्हय भाव भयणीन. कितले आमी देश बदलिया, कितले कामां बदलिया, कितले ऑफिस बदलिया, तो गांव नाका, हो गांव नाका, कितले आमी बदलिया, आमकां ते शांती समाधान आमकां मेळना. कित्याक ह्या संवसारांत शांती समाधान ना म्हणून जेजूनच सांगलें आसा. आमी आयकुया जो आसो वांजेल अवसर 16:33. जॉन चॅप्टर 16:33 कितें सांगता आमी आयकुया. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. पळया, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. पूण जेजून ह्या संवसाराचेर जैत वेला. आमचो जेजू जैतेवन जाला. तो सालवाला गी, तो फोंडांत आसा गी, तो अस्का जाला गी. जावंक पुरो आमचे पासून तो थोड्या काळाक तो अस्का जाल्लो, कुर्सार तो उमकडलो थोड्या काळाक मात्र. पूण तो आतां जैतेवन जाला. आनी सुरू आमी आयकले मुजे थंय आमकां शांती. कितें म्हणलें परत वाचस 33. मुजे थंय तुमकां समाधान मेळचे. मुजे थंय जेजू थंय आसा ते समाधान, ती शांती. जेजू विणे आमकां कांयच ना भाव भयणीनो. जेजूस आमकां सर्वस्व जावन आसा. जेजूस आमकां मेन जावन आसा. आतां कशें गे म्हळ्यार आतां पळया, तुमी जायते घरां बांदला आसूंक पुरो, जायते घरां तुमी पळयला आसूंक पुरो, जायते नवी नवी घरां तुमी बांदचे तुमी पळयला आसूंक पुरो. आतां पुरा घर एकच रितीन आसता की हे घरान जावंक पुरो मस्त बरे बरे मस्त म्हळ्यार बरे बरे वार्ड्रोब आसात, बरे बरे झुमर आसात, इलेक्ट्रीक आयटम आसात, फॉल सिलींग आसा, अशें बारीक शो करून करतात, लायटिंग्स आनी करून बारीक सोबीत रितीन बांदून हाडटात. थोडे घरां एक मामुली रितीन आसता, वय कांय ना, हे शो ऑफ कांय नाका, आमकां एक दोन या बेडरूम आसल्या पुरो म्हणून घेवन ताणें खाली ताका मात्र महत्व दितात. थोडे कडेन आमचें घर सोबीत दिसाची, महल बरी दिसाची म्हणून घेवन. घरांत डिफरंस आसा, वय एक घर एक नमन आसता आनी घर आनीक नमन आसता. पूण असलें घर तुमी केन्नाय पळयलां की ताका फावंडेशनच ना. पळयलां की फावंडेशन नातलें घर तुमी पळयलां की, पांया नातलें घर तुमी पळयलां की, अशें बांदूंक म्हण जाता की फावंडेशन नातलें. त्या प्रमाणे जेजू जावन आसा. आमकां दुसरें कितेंय आसल्यार नातल्यार कांय फरक पडना भाव भयणी. शिकोवणदार आसूं दी, गायन करतले आसूं दी, या सेवा करतले आसूं दी, ना आसूं दी, कांय फरक पडना. जेजू आसूंक जाय तितलो तो इम्पॉर्टंट जावन आसा. एक फावंडेशन आसला बरी. आतां पळय थोड्या देशांनी आनी परत तुमकां कळीत आसा न्ही की पवित्र पुस्तक तें बॅन केलां, व्हरूंक ना. जेजू व्हरूंक ना की
पवित्र पुस्तक व्हरूंक ना, तुमी अशें प्रचार करूंक ना, सांगाता मेळूंक ना, जेजूक धैर्यान उक्तें परगड करूंक ना. पूण जेजू तुमचे थंय दवरूंक येवंक ना म्हणून खंयच्या देशान बॅन केल्ले आसा गी. जेजू बॅन करूंक जाता गी. आपणाक बॅन करूंक जायना म्हणजे जेजून जिवनपण जाल्ल्या दिसात ताणें दाखोवन दिवना गी. हे पळय शीस पळया, पुरा दारां बंद करून खिळी घालून घेवन जुदे भितर येतात म्हण घेवन जावंक पुरो हेज्या डोरा मुखार एक टेबल दवरले आसूंक पळय, खंय म्हण लोटूंक गेल्यार री तांकां बाय येवंक जायना जो म्हण घेवन पेद्रोन एक काबाटी आड दवरले आसूंक की पुरो हे लोक खंय म्हणी खिली फुटून येयल्यार री भितर येना जो म्हण घेवन अशें इतले भद्रतेन बंदोबस्त करून दवरले. जेजू थंय तांच्या मदगात येवन रावलो गी ना. जेजूक दार उक्तेगाची गरज आहे गी. ह्या अंतन विंडोजान येवचे गरज आहे गी. पण जेजून त्या दाखोवन दिलं म्हाका बॅन करूंक जायना म्हण घेवन. पवित्र पुस्तक बॅन करीत, शिकवण्यो बॅन करीत, शिकवणदारांक बॅन करीत, रेतीर मंदिरां बॅन करीत. जेजू बॅन करूंक खंय सरी जायना. तुमी खंय सरी वसा, सौदी वसा आनी खंयच्या देशाक वसा, थंय स्कॅनिंग मशीन आसा, तातूंत सोदूंक कळना वता जेजू आसा की ना गे म्हण. पळय कितले पळय जेजू आमकां सर्वस्व जावन आसा भाव भयणीन. ताजे वरवीस पुरा कितें आमी दोळ्याक दिसतात ना दिसतात ते हर एक ताजे वरवीस जाला. आनी ताजे वरीस पुरा संपूर्ण वसूंक आसा. ताजे वरवीस ते पुरा अस्तित्वाक येयला, ते ताजे वरीस ते संपूर्ण वसूंक आसा. ताजे वरीस ते निर्माण जालें, ताजे वरीस ते पुरा अखेरी जातले. तोच अल्फा, तोच आरंभ, तोच अल्फा, तोच ओमेगा जावन आसा, तोच आरंभ आनी तोच निमाण जावन आसा. बापासाची वेची वाटी तोच जावन आसा, पवित्र जोडून घेवची वाटी तोच जावन आसा. पुरे तोच भाव भयणीनो. ताका आमी विंगड करूंक जायना, ताका खंयचे की ताका कॅन्सल करूंकच जायना. जावंक पुरो आतां पळय थोड्या जाणां म्हाका बापूच जाय जी म्हणल्यार ताका पुती मेळना, पवित्रत्मय मेळना. ना म्हाका पवित्रत्मच जाय जी म्हणल्यार ताका बापी मेळना, पुती मेळना. पूण जेजू जाय जी म्हणल्यार जेजू जाय जे म्हणल्यार बापी मेळटा, जेजू जाय जे म्हणल्यार पवित्रत्मय मेळटा. तो अशें मध्यस्थ जावन आसा. ते एक कारण फावंडेशन, ते एक मिडल एक मध्यस्थ म्हणटात पळय, ताचे वरवीच पुरा जावन आसा. ताचे वरवीच पुरा अस्तित्वाक येयल्लें जावन आसा. आनी एक सांगचें जाल्यार तुमी कारां मुस्त पळयलात न्ही, मुस्त कारां आसात न्ही. आतां एका काळार मारुती 800 बारी फेमस आसले साबार आमच्या आबाच्या काळार. त्या ते कार आसल्यार व्हडले एक कार आसल्या बरी. आनी आतांचे कारां पळय कितले एक न्ही गी, कितले फॅसिलिटी, कितले फिचर्स पर आसा. ऑटोमॅटीक जाला पुरा. गाडी स्टार्ट केल्यार थोडे कारां पळयल्यार तुमी अशें अनलॉक केल्यार पळय ते स्टार्ट जाता, मूवय जाता. तशें कारां येयल्यात आतां. पार्किंग करची गरज ना. तुमी अशेंत हितून साव्यांतच ते पार्किंगय जाता थोड्या काराक आनी पुरो. मस्त अशें प्रकारा परा सोदून काडल्यात. ते कसलेय कारां आसूं दी, फिचर्स बदलता आसूंक पुरो, पूण इंजीन नासले कार पळयला गी तुमी. एक काराक इंजिनच ना म्हणले कार तुमी पळयला गी. त्या प्रमाणे जेजू जावन आसा. उरले आसूं दी ना आसूं कांय फरक पडना, पूण इंजीन मेन जावन आसा, फावंडेशन घर जावन आसा. आनी एक आमचेच आमी दाखलो दिवचे जाल्यार तुमी असले मनशाक तुमी पळयला न्ही की एक हात ना, एक पांय ना, थोड्यांक दोळे दिसना, थोड्यांक जावंक पुरो, थोड्यांक एक किडनीच ना आसूंक पुरो, पूण काळीजच नातलो मनीस तुमी पळयला गी. दुसऱ्यांचे काळीज म्हणून बसून घेवन ताका जीव धरिता ती ना. तितलो तो गरजेचो जावन आसा जेजू. ताका ना तो नासतना कितेंच ना. तसो आरंभ, तसो शेवट जावन आसा, तसो प्रथम आनी तसो अंतीम जावन आसा. ताका आमी केदींकच कॅन्सल करूंक जायना. आनी जेजू सांगता म्हजे थंय मात तुमकां समाधान आसा. तुमी खंयचे देशाक वचात तुमकां समाधान ना. ह्या देशांत जावंक पुरो परिस्थिती असली आसूंक पुरो, आनी एका देशांत जावंक पुरो. आतां कॅनडा गेल्यार कितले थंड न्ही गी थंय. थंय प्रकार आमकां रावंक जाता गी. आमी इतले आमचे सांगता समशीतोश्ण वलय म्हणटात पळय, पुरो बॅलन्स जावन वता. थंय एकत्र रितीन थंड थंड, आनी कडेन धग धग, आनी कडेन कितें पावस आसूंक पुरो. अंटार्टिकान पुरो वचूंक जावंक गी. थंय आमकां कोणाची उपद्रव ना, आमकां थंय रावंक जाता गी. पळया एक ना एक समस्या आसत, पूण म्हजे थंय जेजू थंय कोण आसा पळय तो मात सुरक्षीत, तो मात्र शांती समाधान जिवंक जाता. आनी ह्या संवसारांत खंत बेजारी आसतलीच म्हणजे जेजू सांगता. कित्याक खंत बेजारी आसा ह्या संवसारांत? कित्याक संवसाराचो अधिकार कोण जावन आसा, अधिपती कोण जावन आसा? आमी आयकुया जोवांचें पयलें पत्र 5 आनी 19 कितें सांगता. 1 John chapter 5 verse 19. सगळो संवसारच सैतानाचे पदवेखाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. सगळो संवसारच सैतानाच्या पदवेखाला आसा म्हूण सांगता. हितून हिंदी बायबलांत ताका ह्या संवसार का खुदा है म्हूण सांगला. संवसाराचो देव म्हूण ताका सांगला. संवसाराचो देव तो जावन संवसाराचो संवसार सगळे तो चलोवन आसा. सगळी पदवी ताणें घेतला. जेजू लेगीत ताणें सांगला संवसार म्हज्या अधिकारा खाला आसा, म्हाका जाय प्रमाणे जियेता म्हणून. आतां ताज्या अधिकारा खाला आसा देखून ह्या संवसारांत शांती समाधान म्हणजे देवान दवरूंक आनी जायना. काळोख आसल्या कडेन शांती समाधान दवरूंक जायना. तशें आसतना देव पळया कितलो काकुलदार जावन आसा. आमी सुरू आयकल्ले. आतां ह्यो कितलोय संवसार बिगडते आसा, लोकांक आडवाटेक व्हरते आसा, जायती पिडा शिडा हाडते आसा, झूज करयते आसा, समाधान पाड करयते आसा, इतले प्रकार करयते आसा.
देवान काय ताका सोंड सोडला कितें करून घे सोंड सोडला. म्हाका बी थोड्या तेंपा पयले सुरू मागणेक येतना म्हाका बी सवाल आसले न्ही देवाक पुरा कळीत आसा न्ही गी आतां आदम जावन दी एव जावन दी ती फळ खाता तेणी पातकां पडटा म्हण देवाक कळीत नासले गी देवाक कळीत आसले. आनी जेजो ह्या संवसाराक जी कुसार मोर जी म्हणलें एक निर्मणे आपले ते सश्टी आराम जावचे पयलेच देवान ते तयार करून दवरला. देवाक पुरा कळीत आसले पूण कित्याक देवान ते देवसाराक सोडले नाडूंक सोडले ते एवेक नाडूंक सोडले. मागीर म्हाका सवाल आसले कित्याक म्हळ्यार देव आसा पळय कित्याक म्हळ्यार ताजे मारिफाती देवाची थोडे योजना आसात. देव थोडे पटी ते सैतानाकी ताचे हातेर जावन तो उपयोग करता. सैतानाची दोशी म्हणी घेवन म्हणून म्हजे पांय जाल तुमी येवचे खातीर सैतान तुमचे करांदे कश्ट हे हिरारे तुमी सोसूंक जायनासतना तशें म्हणी म्हज्या पांयां त्याला तुमी सासपन येजी म्हणल्या खातीर. एकल्याचे एक हांवें आयकल्ले तो बरें सांगता देवसाराक कित्याक देवान आतां ते उगडापण तुमी आयकला न्ही गी ताका 1000 वर्सां खातीर पिक्चर कच्चर आसा म्हणून सांकाळ घेवन ताका पिक्चर करतले 1000 वर्सां वरेक ताणें भायर येवंक ना तो कोणाकी नाडोंक वचना कोणाकी तो दोसूंक वचना म्हणून. हांवें सवाल केल्ले आसा जेजूक एक निमाणें कशें काम तुवें पयलेंच करूंक जावं न्ही गी हे पर आमचे मालगाडी सुकूंक पडनातले आमी पातकांक पडनातले आमी संतोशान रावयत आसले. पूण देव तशें करिना. कित्याक तशें करिना गे म्हळ्यार तो सांगता बरें करून सांगला जाणां कित्याक म्हळ्यार देव तो जावंक पुरो काकोलदारी वय पूण नितीवंती वय. तो न्यायनितीन तो भरला ताची न्यायनिती संपूर्ण जावन आसा तो कोणाकी पक्षपात तो करिना. आतां देवान तशें केल्लें जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार ते जाल्ले घडीत ताळास वैम संवसार म्हळ्यार मनीस ह्या संवसाराक येवचे आदींच ताणें हंकार केले आनी सर्गा वयलो ताणें जागो होगडयले आनी देवान ताका दळणीक शेवटिल्ले म्हणून आसा पवित्र पुस्तकान. तशें जाल्लें जाल्यार आमी कितें सांगतले हो एक आंज आसलो लुसिफर म्हणून आंज आसलो तो बारी बरो आसलो कालेगी एक सूख केल्लें देवान ताका शिक्षा दिली ताका खंय गी पिक्चर केले आमचो देव क्रोधान भरला आमचो देव रागान भरला देव कोणाकी वयर येवंक दिना अशें आमच्या मतींत हे आतां सांगत आसले देव ताच्या मतींत असले एक चिंता पेते आसले. देवान ताका तेदाराच न्हीद करून दिल्ली जाल्यार तेदाराच ताका पिक्चर करणं या ताका खंय म्हण एक वचून पुरले जाल्यार कित्याक म्हळ्यार देव आसा पळय कोणाक आपले सोंड सोडता म्हळ्यार तो ताचे कितें स्वभाव आसा पळय ते तसो दाखोवन दिवनी म्हण घेवन. आतां सैतानाक सोंड सोडले काल्याक तो कसलो देवसार पयलो ताका हांवें बरें करून रचलो पूण आतां तो कसलो देवसार जाला म्हण घेवन तसो दाखोवन दिवनी. हांव काही सांगिना ताजे गूण कितें ताजे स्वभाव कितें तसो दाखोवन दिवनी आनी तो दाखयता सांगिना बरें करून घेवन आपूण कसलो म्हण घेवन वस्ती रिती केल्यार तुमकां कळीत आसा कसले प्रकार तो करना आसा गे म्हण घेवन. आतां आजकाल भायल्या गांवांत आनी आमच्या देशांत ते बेगीन सुरू जातले काय ते सॅटनीक वर्शीप म्हण घेवन थोडे इगो ज्यो परत तयार जाला ताजे ताका हे करचे खातीर आराधन करचे खातीर देवाक आराधन करचे खातीर न्ही सैतानाक आराधन करचे खातीर अशें परत तो करना आसा. ताजे गूण कितें स्वभाव कितें म्हण घेवन सक्तांक कळी जावन दी मागीर लोकांनी विसवण करून दी. आतां तुका देव जाय गी आतां तुका देवसार जाय घेवन हांगा वस्ती रितीन तें न्ही गी सांगचें देव मुखार आसा देवसरी आसा तुका कोण जाय तूं विंस तितलेंच उदकीय आसा उजोय आसा जिविती आसा मरणीय आसा त्या प्रमाणे देव थोडे फुडें आमकां सोंड सोडता. देव अशें म्हणे लोकांनी एक सारको कोण म्हणजे विसरून काडीचे आनी ते बऱ्या जिविताकच हात घाले. आतां सक्कडे तशें जिविताक हात घालता म्हणजे चिंता नाका थोड्यांक तो देवसारच जायची थोड्यांक जेजो नाका थोड्यांक देवसारच जायची. म्हाका पयले परा ते अवॉर्ड फंक्शनांनी पळोवचे मस्त शॉक आसले पयले फिल्मांनी परा पळयतना ते परा मस्त शॉक आसले 6 वर्सां पयले खाली इंडियाचे मात्र न्ही भायले गांवचे बी थोडे परा हांव अवॉर्ड शोनी पळयतलो त्या वेळा जायते ते आमचे एक्टर्सांनी परा तांकां अवॉर्ड मेळतना तेणे ते अवॉर्ड घेवचे आनी सांगचे आय थँक माय गॉड म्हण सांगचे आय थँक माय लॉर्ड म्हण सांगचे. हांवें चिंचे हांकां म्हणे इल्ले म्हणे देवस्पण आसा न्ही इल्ले म्हणे भक्त आसा गे म्हणून मागीर साबार तेंपा उपरांत म्हाका कळीत जालें ताणें ते सांगचे तो गॉड या लॉर्ड आसा पळय तो जेजू न्ही तो सरस्वत देव न्ही तो. ताणें मागीर एकल्यान ते सांगले एक विडियो करून घेवन ते जाय की ते देवसार जावन आसा की तुमी ते माट मंत्र तुमी आयकला की माट मंत्र करचे वशीकरण करचे पात्रांव आयल्यावर एक सांगले न्ही की कोणाक म्हणजे सकला घालचे ते हांगा शिकवणेन ते बरें करून गुंडायन सांगतात कोणाक म्हणजे सकला घालचे खातीर हांवें फेमस जावचे खातीर कोणाक म्हणजे जीव शिमारचे खातीर असले पुरा जावन आसा पळय ही पुरा सैतानाची पुजा पुरा तो करे ते आसा. आनी ते लोक आपले आय थँक माय गॉड म्हूण सांगतना ते जेजूक सांगिना ते देवसाराकच तांणी सांगचे कित्याक म्हळ्यार तांचे वरच तांकां ते अवॉर्ड मेळ्ळा तांचे वरच ते ग्रेस्त जालात म्हणून. आज इतून पर्यंत ह्यो संवसार पावला त्या प्रमाणे तो चलोवन आसा देवसाराची कामां तितून पर्यंत तो पावलो. आनी अशेले एक देवसाराचे ताळणी तुमकां कश्ट सोसूंक जाय आसतना अशें म्हणे तुमी जेवच्या पांय जाल्यार हे जे म्हणल्यार खातीर ताका देवान सोंड सोडला काल जाल्यार तूं कन्न घे म्हणून देखून ताका संवसाराचो अधिपती म्हणून आमी सांगता. आनी त्या काळार जाल्लें आसा देवसाराचे उपद्रव हे जायनासतना सोसूंक जायनासतना जेवच्या पांय जाल्यार इल्लें ना की आमी वाशा मातेवचो वांजेल अवसर 5 आनी 26 कितें सांगता
मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 24 कितें सांगता आमी आयकुया. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी तरावळ पिडांनी कश्टतल्यांक आनी दुखीन वळवळतल्यांक, देवसार लागलेल्यांक, मोरलूक आसलेल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकांन ताचे सरशी हाडली. कोणा सरशी हाडले? पण देवसार लागलेल्यांक, देवसाराचे उपद्रव बगूंक जायनासतल्यांक, कश्ट पिडा येयल्ल्यांक अशें म्हणून तेणें जेजूच्या पांयां येवन दी म्हणून ताका सोण सोडलो. अशें म्हणून येवन दी म्हणून. आनी ताचे खातीर देवान तो जागो तयार करून दवरला आनी त्या जाग्यार ताकाय बी वचूंक नाका. तुमकां कळीत आसा न्ही तो कलो जागो म्हणून. आमकां ताणें येमकोणा खातीर रस लागी, आमकां सर्गार रावचे खातीर आसला, आमकां एक बऱ्या जागे खातीर आसला. पूण ताका सर्ग नाका म्हणल्या खातीर ताका येमकोणाक म्हण ताचे खातीर ताका रसले जावन आसा. तो सर्गा वयलो जागो ताणें होगडायले आनी संवसारान ताका खंय सरी ताका येना, बिडार ना देखून ताचे खातीर ताका एक येमकोण रसून दवरला. आनी त्या येमकोणा ताकाच वचूंक नाका जाल्यार तर आमकां वचूंक जाय गी न्ही गी. एक कडेन सांगता न्ही गी लुकाचो वांजेल अवसर 8 आनी वळ 30 आनी 1 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 8 वर्स 30 to 31 कितें सांगता. देव सर सांगता पळया. तुजें नांव कितें अशें म्हणून जेजून ताका विसरल्याक सैन म्हूण ताणें जाप दिली. कित्याक जायते देवसर ताचे भितर प्रवेश जावन आसले आनी आपणाक पाताळाक वचूंक ताणें फरमायनाये म्हणून ते जेजू लागीं परती लागले. पळय म्हाका पाताळाक धाडी नाका, म्हाका येमकोणा धाडी नाका म्हणून देवसरच परतून लागते आसा. तर आमकां थंय वचूंक जाय गी. आमी जायते पळय सांगता आमकां सर्गार वचूंक जाय, सर्गार वचूंक जाय म्हणून. पूण आमची जिणी तशी त्या प्रमाणे आसता गी. ह्या सगळ्या संवसारांत तुमी पळया, एकलो हत्यारे सयती, एकलो मर्डर सयती ताका खंय वचूंक जायची मेल्ला उपरांत. पूण ताका मर्डर करचे सोडूंक जाय गी. ताका या अत्याचार करचे, या चोरी करचे, या अन्याय करचे सोडूंक जाय गी. ते करूंक नाका. अशीर वाटले सोलोंक कोणाकय नाका, पूण सर्ग धाडटांकय जायची. तशें म्हण चिंता. ह्यो देवसाय जाल्यार पळय म्हाका पाताळाक वचूंक नाका, म्हाका येमकोणांत धाडी नाका म्हणून. देखूनच हो सगळो संवसार तो चलयते आसा. देखून ह्या संवसारांत खंय तरी शांती ना, समाधान ना, भद्रती ना. देखूनच दावीद रे खंय रावंक तूं खोशी व्हरता. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 27 आनी वळ 4. साम चॅप्टर 27 वर्स 4 कितें सांगता. किर्तनाचो बूक अवसर 27 आनी वळ 4. सुरेस्पा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सुरेस्पराच्या घरांत रावंक, सुरेस्पराची सबाई पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. दावीद राय मंदिरांत रावंक तो खोशी व्हरतलो. कित्याक ह्या संवसारांत ताका खंय गेल्यार ताका कश्ट मेळ्ळे, सावल पाटी लागता आनी पातकांत तो पडलो. हाचे पयलीं फादर जेरीन सांगलें न्ही की तो माळ्यार चडलो आनी ताका थंयसर पाताक पकडून निसरून पडलो. मागीर तो ताच्या उपरांत परत पातकांत पडचें नाका म्हणल्या खातीर तो मंदिरां रावंक खोशी व्हरता. आनी कितले लोक पळय मंदिरां रावंक कशे व्हरतले. ते 84 वर्सां तो विधव आसा ती स्त्री, ती ती मंदीर सोड वय हान्ना ती मंदीर सोड ती भायर वचनातली. सिमियोन केन्ना मंदिरांत तो येवन वेते आसलो. भुरगो जेजो बी सांडून गेल्या वेळार तो मंदिरां रावंक कशे व्हरता. म्हज्या बापाच्या घरांत आमी आसचे म्हणून तुमकां कळीत नातले की म्हण विचारता. कित्याक मंदिरान रावतना थंय आमी देवाचे एकवटान आसतना मात्र आमी सुरक्षीत आसा. ह्या संवसारांत सुरक्षीत आमी ना भाव भयणी. कितले आमी पळयला रे. देखूनच तो संवसाराक एक फुडें सुकोवन पडला उपरांत परत तो संवसाराक वचूंक तो खोशी वरिना. एक फुडें ताणें पाताक केल्ले वय परत तो पातकां पडून तो खोशी वरिना. मंदिरान रावल्यार हांव सुरक्षीत म्हणल्या खातीर. त्या देखून आमी परत जेवच्या पांयदाला येवन आसा हे संवसाराचे हे पर आमकां नाका म्हणून. पूण साबारांक कितें गे म्हणल्यार आतां पळया आतां विशय निजायकी खंय आसा. आतां थोड्यांक सांगचें आसा न्ही की हर एक हप्त्यांत मागणें जाय गी, हर एका दिसा विनवणी जाय गी, हे वस्तू हर एक म्हयन्यान जाय गी. सदां काले मागणें, सदां काले बायबल. निजाकी विशय खंयसर आसा. जेजून कितें सांगलें, हे आतां तुमी समेस्त कश्टतले न्हू, वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशय दिता म्हणून. जेवच्या पळयत तो विशय आसा. आमी जायते कडेन चुकून पडटा. आमी चिंता सदां काले मागणें, एक दीस भोंवडे गेला काले येता. सदां काले मागणें, एक दीस आमी रेस्टॉरंटाक वचून बरें खाला काले येता. एक दीस पिकनिकाक गेला काले येता. एक दीस बरें करून न्हेसून खंय म्हणे पार्टी गेला काले येता म्हणून आमी चिंता. ते आमकां विशय आसा गी. आमी बरें वेतना बरें कुशेन आमी वता. पार्टी कुशें आमी घेवन येता गी. हांगासर पळया, हांगासर येतना जावंक पडले देस्पर जावंक घेवन इल्ले दूख काण घेवन इल्ले आनी कितें करंडे काण घेवन येयला रे. पार्टी येतना आमी संतोश वयता घेना. तितले कित्याक म्हळ्यार हांगा येयल्लो उपरांत जेजू आमकां विशय दिता. आनी कोणाक तो विशय जोडला आनीकी चड दिता. आनीकी चड विशयान रावचे खातीर. आनीकी मुखार तुका येवनचे हप्ता आनीकी जायती कश्ट आसा पुरो. पूण ताजेर तुका जैत करूंक तो कुरपा दिवन धाडटा. बेश्ट धाडयना. हाचे पयले बी आमी कितले ना समजण्याचे मनीस पळया. आमी कितें चिंतले, देव
हांगा आसा जेरुसलेमांत आसा, देव गुड्यार आसा, दोंगरार आसा, जेजो टाबरनाकलांत आसा, खंय इगर्जींत आसा म्हणून चिंतून नासले. हांगा येयल्या उपरांत देवाचे वळख आमकां जाल्ल्या उपरांत आमकां कितें कळीत जालें, देव खंय सरी जाग्यार ना, तो आमचे थंय आसा मागीर. तशेंच आतां जायते लोक अशे फोटो पडलात, विशेव रेस्टॉरंटांत आसा, विशेव संवसार भोंवल्यार आसा, पार्टेन गेला विशेव आसा. ना, विशय जेजूच्या पांयदळांत आसात, जेच्या पांयदळांत विशय जावन आसा आनी खंय न्ही. तुमकां जर तर ते विशय हांगासर मेळोंक ना जाल्यार कारण कितें म्हणून हांव तुमकां सांगता. कित्याक हांगा येयल्या उपरांत तुमी मनशाचो सांगात सोदलो. हांगा येयल्या उपरांत ह्या जाग्यार येयल्या उपरांत तुमी जेजूचो सांगात बाबा पुता पळयतात एकडो रावंक न्ही, बगर आनीकय तुमकां मनीस जायची, तरी उलोवंक जायची, ताका मेळोवंक जायची. असले एक मनोभावन तुमी हांगासर येता देखून तुमी तो विशय जोडूंक ना. साबार तो विशय जोडूंक ना देखून तांकां एकदां मागता काल एक झाडार हर एक फावटी काल मागणे रेतीर हे कित्याक जाय म्हणून बघता. आनी तशें जाल्यार तुमी वता एका आपूण हाडनाकात. तशें जाल्यार ही सभाय पाडता, तुमची शांती समाधानी पाडता, हेरांची शांती समाधानी पाडता. कोण पळय जबरदस्ती येवन बसता पळय तांकां तुमी आपूण हाडनाका, सोडा तांकां. तुमी हाचे पयले कितले वर्सां जावन आपूण हाडले, ताणें कितें म्हण सुदरात गी न्ही, इतले वस्ती रितीर कर गे, इतले बरेपण कर न्ही, इतले बरेपण उतरां दिवनी. आतां हांगा उतर कांय पाड ना, इतले बरे उतर दिवनी, तांचे जिणे सुदरूंक ना जाल्यार आनी तुमी जबरदस्ती आपूण हाडले ताणें सुदरतात गी ना, सुदरनात. थोड्यांक देवानूच सोंड सोडला म्हणून हांवें चिंतचें. देवच तांकां कांय हे करिना. थोड्यांक बऱ्यांतलो बरो अवकाश दिल्ले, बऱ्यांतले बरे अवकाश दिले, ताणें आत्म्यान बरें जाय, ताणें देवाची महिमा गाजयची, ताणें ताच्या मारिफात देवाची कितें सुवार्ता प्रगट करची. कितले आत्म्यान देवान भरलेले आसा थोड्यांक, पूण ताणें थोड्यांनी होगडायले. एसावान होगडायले बरी. एसावान केवल एक खाणा खातीर मालगडपाचे हक्क ताणें होगडूंक ना गे. एसाव कळीत आसा न्ही, इजा कसो पूत एसाव मालगडो पूत जावन आसलो. एका खाणा खातीर मालगडपाचे हक्क ताणें होगडूंक ना गे. मागीर ताज्या विशयांत बरें पवित्र पुस्तक सांगता, तो रडून परत येयल्यार ताका ती दया मेळोंक ना म्हणून. परत रडून म्हणल्यार बरें येयलो, म्हाका ती आशिर्वाद जाय, ताका परत मेळोंक ना. सताचो उजवाड एक तिरस्कार केला प्रमाणे तांकां मेळना भाव भयणीनो. देखून थोड्यांनी तो मेळ्ळो अवकाश होगडून घेतला. आतां पळया, एलियाक तुमी वळखतात, पोरन्यासोलांतलो एक व्हडलो एक प्रवादी जावन आसा. ताचो एकलो सेवक आसलो एलिशा, वय मू ते सांगता एक मागीर तोय प्रवादी जालो. आनी तो पळया, तो एलिया सांगता रावन ताजे सांगता रावन ताका एक आशा आसली. ह्या एलिया थंय कितले एक कुर्प आसा पळय, कितले एक अभिशेक आसा पळय, ताचे एक 2 वांटो म्हणी म्हाका जायचे म्हण एक आशा ताका आसली. एलिया थंय जायते देवाची सामर्थ्य दिसून येता, पूण इतली सामर्थ्य किंता चड एक 2 वांटणी म्हणजे म्हाका एक सामर्थ्य जायची म्हणून ताका एक आशा आसली. आनी दीस न्ही थोडे फावटी ते येयलें ताका सांगलें आसा, तूं वच, तूं येवचें नाका म्हज्या फाटल्यान म्हणून सांगलें आसा. जाल्यार ना तुका सोंड वचना म्हणून घेवन ताच्या पाटी वेतलो. एक उर्बा ताका आसली, एक हट्ट ताका आसले, म्हाका जायचेच तें तो आत्मा म्हाका जायची आसा. 2 वांटांनी जायची, तुजे लेगी आसले न्ही 2 वांटांनी जायची. देवान थोड्यांक असले एक अवकाश करता, तुमी 2 वांटांनी तो आत्मा तुमी जोडे येत आसले, पूण तुमी होगडायले. कशें गे म्हळ्यार ते घेयची बरी. आतां पळया, एलिशान ते जोडले 2 वांट्यान ताका तो उर्बेन भरलो, देखून ताका 2 वांट्यान ते एक अभिशेक ताका मेळ्ळे. पूण ताचे सांगात आनीकलो सेवक आसलो घेयजी म्हणलो. नामान कोडकार येयल्या वेळार एलिशान सांगल्या वेळार म्हाका नाका म्हणून सांगल्या टायमार वचो तो घेयजी पाटी वचोन घेना, म्हज्या धन्याक जायची की तुजे म्हणून घेना, इल्ले वस्त पाटी हाडलो तसो तो घेयजी. हांगा येयल्या उपरांत संवसाराचो तुमी थोड्यांनी मोग केला, संवसाराचे वैभव तुमी आशेला, संवसाराचे वडवेके तुमी आशेला, त्या देखूनच तुमी हे पुरा होगडून घेतला भाव भयण. आतां तुमकां बऱ्यांतले बरें देवान तयार करून दवरले. आमी खुशी वेल्यार पुरो, देव आमकां खंडीत फावो करता, खाली खुशी वेल्यार पुरो. दाखले कितले तुमकां दाखले दे. मोइजेक एक आशा आसली, हांव ह्यो फारोवाचो पूत न्ही, फारोवाच्या धुवेचो पूत न्ही, हांव हेब्रेव घर, म्हजे हांगा भाव जायते कश्ट नासात, हांव हे रावळे सोडून घेवन तांकां हांव ह्या गुलामपणांतल्यान सुटका दिवचें म्हणून ताणें आशेल्लें एका टायमार. देवान जावंक पुरो 40 वर्सां देवाक लागले, पूण ताणें पूर्ण केलें गिना. तो मागीर त्याच हेब्रेव घराचो धनी जालो गिना, म्हळ्यार मुखेली जालो गिना. ते लोकांनी विचारले न्ही की तूं कोण, आमचेर अधिकार चलोवंक तूं कुशी व्हरता गी. अधिकार मेळ्ळे की मेळूना मागीर देवान ताका अधिकार दिले, खुशी वेल्यार पुरो. आदल्या हप्त्यान आमच्या भावाक क्लिटासान हांगा प्रेज वर्शीप चलोवन वयले वय मू, ती साक्ष ताणें दिले. ती साक्ष हांवें हाचे पयलीं विनोणेन ते आयकल्ले, त्या भावान मागतना विनोणेन हांवें आयकल्ले, जेजू म्हाका ह्या फावटी तो हांगा एअरपोर्टार येवचे पयलेच, ह्या देशाक येवचे फाटी येवचे पयलेच ताणें मागले खंय म्हाका 2 दीस रितीरीक रावंक जायचे, मात तेनय आसतना म्हाका हेर दिसी हांगासर येवंक जायचे म्हणून. खाली शुक्रार सांदोरा न्ही, हेर दिसी म्हाका हांगासर येवंक जायची असो एक अवकाश करून दी जेजो म्हणून ताणें मागले खंय. आनी तो येयल्या टायमार विनोण्याची मागणी सुरू जाली.
मागीर ताच्या उपरांत आनी कितें ताका आशिल्लें म्हाका हे पावना, म्हाका आतां विनवणेचे मागणेक हांव येवन आसा, पूण ते इल्ले दिला न्ही इन्चार्ज दिला न्ही चलोवन वचचे थोड्यांक इन्चार्ज दिला न्ही, तसो एक इन्चार्ज म्हाका जाय जेजो, म्हाका विनवणेचे मागणे चलोवन व्हरूंक जायची ही बी आशा आसा म्हणून सांगलें की ते बी देवान ताका फावो केले. ते म्हाका पावना, म्हाका हांगासर येवन प्रेज एंड वर्शीप करूंक जायचें म्हणून सांगलें ते बी देवान ताका फावो केले. कितें आशा जाता ते तुमकां फावो करता देव. आमकां आशा आसतना आमकां संवसार व्हरता जाल्यार आनी की तो विशय आमी जोडूंक ना जाल्यार आनी की आमकां संवसारांत व्हरतलो, संवसाराची खुशी संवसाराचो तो वैभव व्हरता जाल्यार आतां संवसारा विशीं सांगचें जाल्यार हे संवसार एक पास जावन आसा भाव भयणीनो, साबारांक कळीत ना हो संवसार कितलो सोबीत निजाकी सोबीत आसा. आतां दोळ्याच्या दिश्टीन पळयल्यार आपळे आत्म्यान पळयल्यार संवसार खोटो जावन आसा. आमी पावला बरी आमी सांगूं शकता तो नश्ट आनी कुश्ट संवसार म्हणून आमी सांगूं शकता. पूण दोळ्याच्या दिश्टीन आमी पळयतना ओ कितले व्हडले बिल्डिंगा, कितले सोबीत सोबीत हे इमारत, कितले व्हडले एक वैभव म्हणून पळोवन घेना कोणी पिशे जातात. त्या देखून न्ही जायते लोक भोंवडी मारतात, पिकनिका करतात. निजाकी हो संवसार एक पास जावन आसा भाव भयणीनो आनी ह्या संवसाराच्या अधिपतीन एक पास करून घेवन दवरला. कोण पळय संवसाराक हात घालता पळय तांकां तो मागीर फाटी वणूच व्हरतलो, एकच फाटी तो व्हरचो ना, तो तांकां फाटी वणूच फाटी व्हरतलो. ह्या संवसारांत सी जाता तो आमकां यमकणाक तो वन घालतलो. हांव सभा तेंपा पयलें हांगा येवचे पयलीं हांव पोट्टा मागण्या गेल्लो 2015 इस्वेंत. पोट्टा मागण्या गेल्या वेळार तें बरें आसलें, पुरो मागण्यांनी बरें आसलें, पूण हांगा दिवचे बरें देवाचे तर इतले गुंडायन दिनातले, पूण व्हडना मागणे पुरो बरें आसलें. पूण थंय गेल्ल्या वेळार तें देवाचे म्हळ्यार पवित्र पुस्तक इतलें मुखार धरून तेणी उलयनात. थळावतांनी गायना करचें, स्तुती करचें आनी कावन्सिलींग कुंभसर असले पुरा चड थंय आसले. म्हाका हांव कावन्सिलींग गेल्ल्या वेळार त्या ब्रदरान म्हजे माथ्यार हात दवरन बरें एका मागणें केलें. पयलीं ताणें क्वेश्चन विचारलें कितें जाणात गी तूं मिसाक वचना गी विचारलें. इसलें सवाल सारकें आसा, मिसाक वचनातलो वय हांव मिसाक वचना म्हूण सांगलें. पूण ताणें अशें विचारना की तुका देवाची वळख आसा गी म्हूण. कित्याक तें गरजेचें वय मू देवाची वळख धरची चड गरजेची जावन आसा. देवाक तूं वळख ते गे म्हूण घेवन सवाल ताणें म्हाका विचारना. देवाक वळख काडल्या उपरांत मागीर मिसाक वेता गे म्हूण विचारची गरज ना. तो खुदूच तो वेता मिसाक वेता रेतीर घेता पुरा कडेन वेता. पूण थंय वचून पाटी येयल्या वेळार म्हाका एक सवाल आसले, म्हज्या मतींत एक सवाल घेवन ते आसले. ते सवाल कितें गे म्हळ्यार न्हय आमी क्रिस्तांव जेजूक देव म्हूण सांगता, मुस्लीम तांकां आनीक देव आसा आनी हिंदुवांक आनी खंयचे सुमार करोडांनी देव आसात. अशे जायते धर्म आसा, जायते जात आसा, तांकां हर एकल्यांक एक एक देव म्हणले आसात. आनी थोड्यांनी अनुभवांतल्यान थोडे साक्ष दिले हांवें आयकल्लें आसा. ताणें पुणक्षेत्र गेले आनी खंयचे देवाच्या पांयतळा गेले, तांकांय बरेपण जालें, तांकां बी पिडा गूण जाले म्हणून सांगले आसात. तर इतले देव आसात न्ही गी, इतले देवा पैकी नीज देव कोण गे म्हणून म्हाका एक सवाल उपजाले. हे पुरा देवच न्ही गी, पुराय अजापा करतात न्ही गी. तर हांचे मदें घात आमचो जेजो मात्र नीज म्हणून म्हाका पवित्र पुस्तक कांय जाणवाय नासलें. धाडा पवित्र पुस्तक वाचूंक नासलें. अशें म्हज्या मतीन सवाल दोस्ते आसतले हर एक पटी. हे कोण सामा कोण चूक, धर्म म्हणलें आसा न्ही इतले करोडांनी धर्म आसा, खंयचे सामा म्हण चिंतून आसतना एक पटी म्हाका ते एक रितीन दर्शनांत म्हणल्यार बरी जेजून म्हाका एक सत दाखोवन दिलें. त्या धाडा एक ल्हानशें म्हणटार एक म्हाका दाखोवन दिलें. कितें गे म्हळ्यार एक अनुभवतीचो देव म्हज्या दोळ्या मुखार अशें दाखयलें, अशें दोळ्यांत म्हाका दाखयलें. आनी तो बारी सोबीत आसा, बरे हात आशिर्वाद दिते आसा आनी लोक ताका फुलां उडयत आसात आनी कितें नाल्ल फुटयतात, पुरा बरे भक्तीपण आचरण करनासात आनी तो देव बारी सोबीत दिसते आसा. मागीर ताच्या इल्ल्या वेळांनी देवान म्हाका त्या देवाचे ते मुर्तीचे पाटलान म्हाका दाखयले आनी ते पाटलान हांव पळयता कितें व्हडलो एक देंवसराक बसला, व्हडलो एक शिंगाचो एक देंवसर, एक काळो काळो एक देंवसर तो म्हाका देवान दाखोवन दिले. म्हळ्यार तातूंत म्हाका इतलें समजलें की हे पुरा फटकिरे देव म्हूण घेवन हे पुरा एक मुखार बारी सोबीत दिसतात. हांव पवित्र पुस्तकांत सांगिना की देवदेव सयती देवसा सयती देवजांचे वेस घालूंक शकता म्हूण घेवन आनी उगडापण जे सांगता ते प्रावादीच्या खोट्या मनशांच्या त्या तोंडांतल्यान ते वय ते अशुद्ध आत्मे भायर येतले ते सयती आजाप करूंक शकतात म्हूण घेवन मागीर ते म्हाका सत कळय दिलें. पूण त्या दिसा म्हाका अशें दाखोवन दिलें की हे मुखार बरें दिसतात पूण पाटल्यान ही पुरा एक सैतानाची कामां जावन आसा. त्याच प्रकार हो संवसारी आसा पळय जावं पुरो आमच्या दोळ्याक बारी सोबीत दिसता आसूं पुरो पूण ते एक पास जावन आसा. तुमी ते आशेन तुमी पाटी गेल्यार तो तुमकां वण सीदा एक दीस कोणाक तो व्हरतलो. तितले आमी संवसाराक आमी त्याग करूंक आसा भाव भयणीनो. संवसाराचें कितेंय आसूं, कितलें बरें आसूं दी, कितलें एक नेसाणें आसूं दी, खाण आसूं दी, जेवण आसूं दी, कितें तुमकां बरें तो आमकां ते संवसार आमकां सोबीत दिसूंकूच दिसना.
तितले आमी त्या संवसारांतल्यान आमी फाटीं रावंक आमी कुशेवरी आनी कोण पळय संवसारचे जावनच पळया तांकां हांगासर वांगडे येवंक नाका बोरींग जाता रेती तांकां सोड तांकां कांय तुमी हें करचें नाका तुमी जबरदस्ती आपण हाडून घेना कित्याक तिस्स मनशां आसा पळय मागीर हेरांचें समाधान पाड करतात ती सुदरूंक नात आतां इस्रायल लोकांत जाल्यार पळय तुमी पळया ते सक्कड लोक न्ही हांकारी ते इस्रायल लोकां पैकी सक्कड लोक न्ही हांकारी तांचे मदें घात ते कोरा वंशाचे म्हणजे थोडे लोक आसले ते एक हट्टी आनी धारण काळजाचे मनशां तेणी वचून हेरांक भडकयतले ते लोक वचून हेरांक भडकयतले मोयजेन सांगले देवान सांगले खंय गेले तुमकां आतां खाण ना जेवण ना म्हणून दुसऱ्यान भडकोवचें जावन आसा आमच्या मतें थोडे पडे ते सवाला पराय येनात हे पुरा आपणे देवसा कितें करता कोण भावाचा अस करता आपणे तांकां धरून घेना तांच्या मारेफात तो आमकां भडकयता तुमचो भावात धंडळोंक तो कारण दिता देखून तस जाल्यांक सोडून सोडा ते मागीर वेचीक पता बरी खंय एक फोंडान पळोवन गी ह्या दुकराच्या अंतून वचोन गी मागीर जाल्यार ते पाटी येवन दी देव तांकां केला काकोल दाखोवन दी पण जबरदस्ती आपूण हाडून घेवन मागीर हांगा समाधान पाडकन हेरांचें समाधान पाडकन घेवन न्ही गी आतां साबा जाणां सांगतात न्ही की तुमी तुमचे धाकले सारके जायना तुमी तुमचे डोस सारके जायना तुमी तुमचे गणित सारके न्ही तुमी सुकी ती दितात म्हणून सांगतात न्ही गी आतां पळया निजाय की आतां सुकी ती दितात जाल्यार कित्याक आमी ती दितात निजाय की ते सूख दिसून येता ते आदेकोन न्ही गी आतां एक भाव हांगासर येवन घेना हर एक पण न्हिदता म्हण चिंता आतां कोणी न्हिदनात पण एक धाकल्या खातीर सांगचें एक भावगी एक भयण हर एक हप्तो येता आनी बरें एक न्हिदता म्हण चिंता आनी शिकोवन जर पळयता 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 कितले दीस पळोवचे तो सांगून सोडटा न्हिदता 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 मागीर तोच ताणें चिंतल्यार ह्यो म्हाका हर एक पटी सांगता न्ही गी न्हिदता न्हिदता मागीर आनी मुखार हांव न्हिदना मागीर दोळे उगता घेवन बसलो म्हण चिंता ताका मागीर सांगची गरज आहा गी आमी सक्कड एका मनशाचे जाल्यार मागीर एकामेकाची सुखी दाखोवची गरज आहा गी आमी अशें चिंतून पळयल्यार पुरो न्ही गी आतां म्हजें थंय एक उणेपण आसा एक आडकळ जावन आसा आमकां कळ्ळा उपरांत आनी परत परत आमकां सांगता जाल्यार तें आमचें उणेपण आमी सोडून सोडल्यार मागीर कोण सांगता आमी सक्कड एका मनशाचे जाल्ल्या उपरांत मागीर कोणाची सुखी आमी दाखोवन दिवचें अशें कोणी चिंतून पळयनात हांव न्हिदचें बंद केल्यार म्हाका सांगिनात हांवें उलोवचें खबरो करचें बंद केल्यार म्हाका सांगिनात अशें कोणी चिंतून पळयना बदलाक हांव न्हिदता पळय हांव काले सांगता की पळय मागीर हांव म्हजें हट करता पळय तुमी सांगता हांव म्हजें हट करता हांव सोडून दिना पळय तुमी तें सांगता तुवें सांग परतें परतें सांग शिकोवन मुखार वचून येतल्यार म्हणना तूं परतें परतें सांग तेच सांग म्हणून आमकां निजाके म्हाका अशें बघचें बा म्हाका आसा आपलें हांवें चिंतचें नाका थोडे सोम्या कडेन हात जोडून मागचें आसा म्हाका दुसरे कडेन शिकोवन दी म्हणून ना तूं येत सांग तांचें उणेपण कितें दिसता हर एक तूं सांग म्हूण सांगता सांगीचेच पडटा पळय तुमी सांगता सांग तेच सांग दुसरें खंयचें नाका कित्याक म्हणून तो तांकां सांगता काण घेवन तो भितर वता भितर वचूंक तो खुशी व्हरता आनी कितें फायदो आमी एंड बद्दल एक सांगलें न्ही 666 म्हणल्यार काय जालें एंटी क्रायस्ट म्हणल्यार कोण एक खारगा म्हणल्यार कितें क्रिस्ताचे दुसरे येणे केदाळ जाता पुरा आमकां कळीत आसा आमी तयार नाव जाल्यार आमीच तयार नाव जाल्यार क्रिस्ताचे दुसरे येणे मागीर जायते लोक सांगतात न्ही रॅप्चर सेकेंड कमींग म्हूण सांगतात पूण ताणें तयार आसात गी आमकां ते एक सायड गरजेचें न्ही गी आनी हाचे पयलीं ब्रदरान बरें सांगलां म्हज्या आत्म्याक म्हजो प्राण म्हजो आत्मो आनी म्हजी कूड सांबाळून कितलें शिकोवण म्हाका जाय ती हर एक शिकोवण म्हाका ह्या जाग्यार फादर जेरीन म्हाका दिला म्हूण सांगलां आमकां इतलें पुरो न्ही गी म्हजो आत्मो बचाव करूंक प्राण आनी कूड सांबाळून कितलें म्हाका शिकोवण जाय तितलें शिकोवण म्हाका जाय आतां थंय गेल्या उपरांत देव अशें बायबल काडून घेवन बसता गी हांव तुका वळ सांगता तूं म्हाका तें कितें म्हूण सांग म्हूण घेवन तेजे अर्थ सांग म्हूण देव अशें सांगता गी ना ताका शुद्ध प्रामाणीकपणी या ताच्या बरी पवित्र जाल्लें ताका जायची ताणें आमी आयकल्लें की दयाळी जाल्ले जायची काकोलदार जाल्ले जायची माया मोगान जियेले आमकां जायचे ते सोडून घेवन आमी बेश्टेच म्हण गरज नातले सांगतात न्ही की सिलेबस खंयचे एग्जामान येना पळय ते सिलेबस घेवन आमी तयार केला मागीर एग्जामान पास जाता गी एग्जामान ते येनातले सवाल आमी वाचून आसूं जाल्यार तांकां मागीर पास जावंक जाता गी ते आमी चिंतून पळयचे देखून आमी सुदरल्यार मागीर शिकोवणें पुरो बदलाता तुमकां हेजो हांवें शीत दिवचें आसलें म्हाका अशें फुडें भोगता तुमकां आतां शीत दिवचें आसलें आनी की तुमकां दूद दिवचें गी म्हूण घेवन दूद दिवचें गरज पडला कित्याक असले एक संदर्भ तुमी हाडयला देखूनच म्हणजे तुमी म्हळ्यार सांगता न्ही थोड्यांक कितें संदर्भ येयला देखूनच ओ परत दुबाव येयला देखून ते क्लियर करचें ते मागीर शिकोवन दिवचें पडटा निजा की तें म्हजें टॉपिकच न्ही ते उलोवचेरच नासलो दिया म्हूण म्हाका भोगलें निजा की तुमकां आतां शीत दिवन घेवन सांव पावलो आनी कडेन सांगता न्ही की संपूर्ण काय खातीर वाव वरा तुमकां संपूर्ण करचे खातीर आमचो वाव जावंक जाय आतां परत आमी शीत दिवचें आनी की दूद दिवचें आनी की सालतें मागणें आनी की प्राथमीक शिकोवण दिवचें परत एक पटी ती ओळ आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्थो 27 आनी ओळ 4 सोरेस्परा लागीं हांव एकच मागतां तेन सावत रेखतां सगळ्या म्हज्या जिवितान सोरेस्पराच्या घरांत रावूंक सोरेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक आतां आमी जायते जाणां राखून रावतात केदाळा शुक्रार येतात केदाळा सानवार येतात निजाकी आमी राखून आसात थोडे लोक निजाकी राखून आसात हांवूय राखून रावता पूण हाचे पयलीं तशें गी पयलीं विकेंड केदाळा येता केन्ना भोंवणी मारूंक मेळटा
आतां पळया आमी परत परत तुमकां सांगता तुमी संवसारची जायनाकात, तुमी जेजूची जाया, जेजूच्या एकवटान रावा, हातून तुमकां सूख आसा, हातून तुमकां समाधान समज सांगतना थोड्याचे मतींत ते सवाल येवंक पुरो न्ही. हांणी पयले कच्चे प्रकार घेतला आनी कितें सूख भोगोवंक आसा, संवसारान कितले आडवटे वचोंक आसा पुराय ताणें गेला. आतां आनी आमकां शिकूंक येता म्हणून थोडे अशे मतींत येवंकी पुरो. कित्याक म्हळ्यार हांव कॉलेजींत आसतना जाल्ले घडीत तुमकां सांगता त्या वेळा हांव कांय मागण्यान कांय नासलो आनी आमी सांजेचे बॅडमिंटन खेळूंक म्हणून वयचेले इगर्जे कडेन. थंय एक हॉल आसले अशें हॉल आसले, हॉला भितर इंडोर गेम आमी खेळटले, लायट पुरा घालून खेळचेले सांजेचे. थंय गेल्या टायमार शेनवाराचे दीस, फाल्यां आयतार म्हळ्यार शेनवाराचे दीस आमी खेळ पुरा जाल्ला उपरांत ते पुरा बॅडमिंटन कॉक पुरा आसा न्ही की ते पुरा हांव दवरूंक ते पाद्राबाच्या घरा दवरूंचे आहले. ते दवरूंक म्हणून हांव पाद्राबाच्या घरा म्हण गेलो. थंय पळयल्यार व्हडले एक जीप येवन आसले, व्हडले जीप येवन आसले आनी जायते जाणां ब्रदर्स आनी थोडे भयणी लायक भयणी येवन आसले. तांकां पळयतना म्हाका कळ्ळें ही आतां फाल्यां आमच्या इगर्जेंत रेतीर आसा म्हणून. तांचे उलोवणें प्राय करतना कळ्ळें हे ब्रदर म्हणून. आनी आतांय जाल्यार री आमच्या त्या इगर्जेंत पयल्याच्या इगर्जेंत आतां बी हर एका वर्सा भगयंत हप्त्यांत ती रेतीर सुकानासतना आसता, जायते हर एक वर्सा जावनूच आसा. त्या वेळा बी ते आसले. मागीर पुरो दवरून हांव पाटी येयलो. मागीर म्हणजे सांगात खेळूंक गेल्लो एक मनीस आसलो, व्हडलो तो म्हणजे प्रायान व्हडलो. ताका हांवें सांगलें कन्नडांत फाल्यां खंय रेतीर आसा दिसता, जायते ब्रदर आनी सिस्टरांनी प्रयलात बा रेतीर आसा दिसता म्हणलें. तेन्ना म्हाका रागान पळयलें आनी सांगलें हे कोण आमकां रेती दितले, हें पुरायसून येयलात, आतां आमकां शिकयतात ते करनाकात हे करनाकात म्हणून. रागान तो गेलो. म्हाका जाल्यार वय म्हूण बोगले, वय हेणे कच्चे प्रकार घेतला, सोरो पिवचे पियेला, वेबिचार कच्चे केला आनी कितें फटी मातशें मारला, सोडचे सोडला, खून कच्चे केला. आतां जिणी बदलून घेना, तुमी करनाकात तुमी करनाकात म्हणून घेना, आमकां कितें शिकोवचें म्हणून घेना. म्हाका पळय त्या तशें वय म्हूण बोगले. न्ही जाय की अशें कोण म्हणून भोगतालो तो आनी पुरा सूख भोगला, आमी बी सूख भोगता, मागीर आमी रेतीर घेता भोगताल्यार. तुमकां हांव सांगता आतां हे पुरा आमी संवसाराचे आमी कितें आदारला जाल्यार ताचे फाटल्यान एक परिणाम भोगला गिना, हर एकल्याक ते परिणाम मेळ्ळा गिना. देवाची तर सांगता न्ही की पातकाची एक मजुरी आसा ते जावन मरण म्हणून सांगता. पातकाची एक मजुरी आसा भाव भयणीनो, पातकाची मजुरी मरण. पातक केल्या उपरांत ते मरण तुमकां येवंकच आसा. मरण म्हणटा कुडीचें न्ही, आत्म्याचें मरण. ते परिणाम कितें, ते परिणाम सापज आनी तुमी भोगूंक ना आसूंक पुरो, ते सोसूंक ना आसूंक पुरो. तुमी खाले ते सूख मात्र चिंता आसूंक पुरो. हां तेणी बरें पियेतले, पार्टी करतले, मजा मारतले, संवसार भोंवतले, हे तुमी चिंता आसूंक पुरो. पूण हे पळय केल्ल्या वरी कितें परिणाम भोगला पळय ते साबाजान चिंतूंक पळोवना. ते धडधडे कितें, ते भिरान कितें, ते देदेसपण म्हळ्यार कितें, ते कावजेण म्हळ्यार कितें, ते एकसूपण म्हळ्यार कितें, लोकां मदें आसून घेवन एक तराची भिरांत म्हळ्यार कितें, काळोख म्हळ्यार कितें, हे कळीत आसा गे लोकांक. साबारांक ही परिणाम भोगूंक ना देखून जायते कितें उलयतात, हे आमकां कोण शिकयतले म्हणून. तर हे परिणाम भोगूनच मागीर तुमी सुदरूंक तुमी कशें वरा. ते मार खावनूच तुमकां ते सुदरचें ना, मागीर ते मार खावनूच तुमी सुदरयत. ते हिंदीन ते सांगतात न्ही लातों का भूत बातों में नहीं मानते म्हणून. तांकां बरें मार खावनूच तुमी सुदरून दितात. अशें उतरावर तुमकां सुदरूंक नाका. देव कालय परत परत सांगता करिनाका तर नाका नाका नाका. कित्याक मागीर तुमकां साबारांक ते परिणाम कळयत ना. देखून एक फावटी आमी अशें हांव एंटर पळय अशें उलयता आसतना ब्रदरांनी म्हाका सांगलें देव आसा पळय शिकोवन दिवंक सक्टांक तो विंसिना. बरें जाणवाय आसा, बरें शिकप आसा, फर्स्ट रँक येता आनी बरें सिदा आसतात न्ही थोड्या जाणां खालती आसतात, तांकां विंसिना. आमचे बरें हट्टी, आमचे बरें मार खाल्ले, आमचे बोकऱ्यांकच तो विंसता म्हणून सांगलें. ते सारकें ते उतर. कित्याक म्हळ्यार हांगा उतर तेंचे व्हडले विशय न्ही. उतर कोणाय दियेत इल्ले अध्याय करून अशें भाव ताचे साक्ष दिले तुमी पळोवना गे, सगळे आसात गे आज दिल्ले तशें उतर कोणाय दियेत. पूण दिल्ल्या उपरांत ताजें एक हें आसा पळय जेजो खातीर तुमकां निंदा मेळटा, अपमान मेळटा, द्वेश मेळटा, तिरस्कार मेळटा, हे पुरो तुमकां मेळतना पळय ते सोंसोवपाची कृपा आसा गी. हे पळय सोंसून वचचे ते एक सकत तुमचें तें आसा गे, ते सट गरजेचें, ते देवाक कळीत आसा. हे हांचे तन जाता म्हण घेवन हे म्हजे बरें आसल्यांक आनी एंटरप्रिनर आसल्यांक हे सोंसून व्हरतात, सक्टांक सोंसून व्हरूंक जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार एक मार दिल्या उपरांत म्हाका नाका म्हणून तें जावन वयतात, म्हाका नाका बाय हे पळय ते सड गरजेचे भाव भयणीन. देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलें न्ही की आमी आतां एक वर दिमी घालून हात उबरून मागता जाल्यार कित्याक कितें ल्हान इस्कलां आसतनाच आमकां हे संवय जाला. इस्कलांत रावतनाच आमकां केन्नाय पळयल्यार शिक्षा, केन्नाय पळयल्यार बांकार उबा रावचें, केन्नाय पळयल्यार इस्कलाच्या भायर रावचें, केन्नाय पळयल्यार बांकावर उबा रावचें, हे दिमी घालचें. हे पण आमकां ल्हानतना संवय जावन गेला. आमकां केन्नाय कितें टिचरान व्हेरी गूड म्हणून सांगलें ना. आनी थोडे भुरगीं आसतात न्ही की इस्कलाक केन्नाय वेळार पावतात, सदां होमवर्क करतात, सदां शिकतात, ट्युशनाकी वतात, एग्जामान बरे मार्क्सूय हाडतात.
भाशणां स्पर्धेन ती आसात, सिंगिंगान ती आसा, डान्सिंगान ती आसा, प्रतिभा पुरान ती आसात. हांवें तांकां आपणें 20 मिनट पावचे हे निजाकी हांव येवपाक जल्मा लेगी सर्गतान देंवन लेगी म्हणून हांकां कशें इतलें देणें म्हाका ना म्हणून चिंचे आसले पुरान ती आसतात. तांकां कोणीय जोर करिनात, कोणीय बेश्टनात, ते टिचरींचे पुरा मोगाचे. आमी पुरा कशें गे म्हळ्यार तांकां पुरा हात खोर जाल्यार तांकां इल्ले करूंक जायचे न्ही, हात इल्ले खोरपूंक येवंक जायचे न्ही. आमी पुरा तशें जाले. राग घोवाचो राग, बायलेचो राग, या कोणें नातल्यार ह्या जागाचो राग पुरा तांकां कोणाचे म्हण काडूंक जायचे न्ही गे. आमी पुरा आसले पुरा. आमकां येवन गे मारचे बोडोवचे, ते बोडी मारतात न्ही गे, ते बोडी हाडचे बी आमीत, खावचे मार खावचे आमीत. आमकां ते ड्युटीच जावन गेल्ले. आमचे लेक सांगचे वच बोडी हाड रे म्हण सांगचे. ते व्हडले रूख आसले, बोडी मोड हाड रे म्हणचे. आमी बरें करना मोड हाडचे. मागीर निमणे काल आमी सूख करून मार खावचे आमीच मागीर बोडी दिवन मार खावचे म्हणटा आमीच ते बोडी हाडचे बी. मागीर हांवें करचेले इल्ले बारीक बोडी इंसून हाडचेले, इल्ले मारले उडे लागून. तांकां शिकयची की ताणें एक बोडी घेवचे कडेन 4 बोडी वट्ट करून एकच बोडी मारताले. तांकां मारूंक शिकयची की. स्कूलान एक बेल्ल आसता न्ही गे, पळयलाय तुमी स्कूल बेल्ल, ताका न्ही आमकां केन्ना कॉम्पिटिशनांचे कोणाक सर मार पडटा घेवन आमी ते जिखचे हर एक फावटी. मार आमकांच सट पडचे. स्कूल बेल्लांकी तितले मार पडना. पूण सांगचे कितें गे म्हळ्यार असले पुरा भोगल्या उपरांत असले पुरा कश्ट कित्याक म्हळ्यार ते एक तुमी तुमकां निंदा हकमान मेळ्ळा उपरांत हे पुरा तुमी सोंसून वचचे खातीर भाव भयणीनो सांगता की ताका तो विसिना. हे पुरा मार खावन सोरो पिये येतात म्हण सांगता न्ही, सोरो पियोन ते खणयेन पडून ताजे हे कितें परिणाम कितें भोगून येयल्लेच मागीर शिकोवणा जातात. तसले एक संवसार रितीन पुरा वायट करून घेवन संवसाराचो मोग करून घेवन तातूंत मार खावन येयल्लेच मागीर शिकोवणा जातात. कित्याक म्हळ्यार तांचे मार्फत तुमी शिकायची म्हणल्या खातीर. कित्याक आमी उतार दितना मागीर तुमकां उतार म्हणून भोगना, हे अनुभव म्हणून भोगता. हे अनुभव उलयत आसात देखून आमकां मागीर जिणी बदलूंक सारकें जाता. पळय देवाचे उतर कितें सांगता आमी आयकुया. तेसलोनिकाक बरयलें पयलें पत्र अवस्थर 2 आनी वळ 4 ते 5 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 2 वर्स 4 to 5 कितें सांगता आमी आयकुया. देवान आमकां वरोन जातस, देवान आमकां व्हरून जातस आपली सुवार्ता आमच्या आदीन करच्याक आमकां पातयणेचे मुणयारी म्हूण लेखल्यात. पयलें आमकां वरयला उपरांत पास जाल्या उपरांत हे म्हाका पातयणेचे म्हणून ताचे उपरांत ही सुवार्ता आमच्या आदीन केला म्हणटा देवाचे उतर मुखार. देखून आमी उलयता मनशांक मानवंक न्हय. पळया देवाचे तरी सांगता मनशांक मानवंक न्हय. आनीक उतर सांगता न्ही गे सांव पावलो मागीर फाटी या गलतकारांक बरयलें पत्र तातूंत 1 वळ आनी 10वी अवयसर कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयतासो तुमकां दिसता, कोणाक हांव मानूंक पळयतासो तुमकां दिसता. मनशांक की देवाक हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदतां जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. मनशांक हांव मानूंक सोदतालो हांव मागीर क्रिस्ताचो सेवक न्हय. मागीर तो म्हाका हांगा दवरूंक सोयना. मनशांक हांव मानून मनशांक मानूनचें बरें उलयता जाल्यार या कोणाचें मागीर सुखी हांव लिपयता जाल्यार आमी मनशांक मानूंक सोदिना भाव म्हण. देखून कितें आसा तें आमी उक्त्यान आमी सांगता. कित्याक म्हळ्यार मनशांक न्हय देवाक महिमा जायची, देवाक महिमा जावचे खातीर देखून पुरा सांगिचें पडटा सगळे पटी. पळयत मग सांग म्हणटाना सांगिचें पडटा. कितले गे पटी तुमकां कळीत ना पूण घरा गेल्या उपरांत हांवेंच दूख भोगलें आसा. हें कित्याक सांगलें, कितल्याक हेंचें मनां दूख केलें म्हणून हांवेंच हें दूख भोगलें आसा. देवान हें पुरा पळयलां. हांवें उलयल्या उपरांत जावं पळय थोड्यांक तें बरें लागना सांग पुरो. मागीर घरा वचून देवा लेगी भोगसना म्हणचे कित्याक हांव उलयलो अशें तांचे मनां बेश्टें दुखलें न्ही गे म्हणून देवा लेगी मागीर दूख भोगचें. पण देवात म्हाका समाधान करता ना उलोवंक तसा सांगूंक तसा. कित्याक मनशाक मानूंची खातीर ही सेवा न्हय भाव भयणीन. मुखार पाटी वचून मुखार भाशा. मनशांक मानून न्हय बगार आमची अंतस्करणां पारखीतल्या देवाक आमी मानवंक सोदता. आमच्या अंतस्करण पारखीतल्या देवाक आमी मानवंक सोदता. कोण आमच्या अंतस्करण पारखून आसा त्या देवाक आमी मानूंक सोदता. आमी उलोवचें उतर खरें सत नीज आनी आमच्या काळजान कांय वायट ना अशें सांगतना तुमच्या विशयान कांय वायट ना. तुमकां अशें सांगूंक घेवन आमचे कांय भाडास आमी भायर काडटा, आमचो राग भायर काडटा ना ते खंयचें ना. ह्या कोणाचे आमी राग आसा तुमचेर आमी तो प्रतिकार घेवचे खातीर या तुमचेर आमी फारीकपण घेवचे खातीर आमी उलयता ना तें न्हय. फारीकपण घेवचे खातीर या कोणाक सकला घालचे खातीर न्हय पूण बदलाक खंयच्या खातीर देवाक महिमा जावचे खातीर आमी जीण परिवर्तन जावन आमी देवाक महिमा जावचे खातीर भावार्थान जिवचे खातीर. हर एक पटी आमी इतले उतर दिला उपरांत साबार पटी संवसाराक पाटी वतात आनी रिती रिवाजाक पाटी वतात आनी देव न्हय जाल्यांच्या पाटी वतात. अशें जाताना कशें भोगता देवाक कशें भोगता. तो 2000 वर्सां पयलीं रडलो देव आतां रडिना गी आमचे जिणे पळोवन घेवन आमचो भावार्थ पळोवन घेवन.
म्हाका थंय फुडें मस्त दूख बगचें येता पळोवनच इतले परत दिला उपरांत आनी की तांणी देव न्हय जाल्याच्या फाटल्यान येतात न्ही की दूख जायना गी जाल्यार मागीर सांगचेच पडटा उलयचेच पडटा तुमकां मानव आसा पूण देवाक मानवता न्ही गे म्हणल्या खातीर ताका मानवचे खातीर आमी उलयचेच पडटा परत वाच ती सुवळ मनशांक मानवंक न्हय बगार आमची अंतस्करणां पारखीतल्या देवाक आमी मानवंक सोदता हां देवाक आमी मानवंक सोदता एक उतार सांगचें गे तुमकां हांगा असले सक्तांक एक उतार सांगचें गी आयकूंक तयार आसात गी हांगा असले समेस्तांक तें उतार जावन आसा ल्हानांक तशें व्हडांक दुबल्यांक तशें ग्रेस्तांक सक्तांक कितें उतार जावन आसा एकलें म्हाका पयलें जावन आसा पूण सक्तांक कितें जावन आसा आज सरस्पत देव आमचे थंय कितें आशिता जाणा गी आमच्या सर्वातांक कितें आशिता जाणा गी न्हय आमची जाणवय न्हय आमची तालेंतां न्हय आमची देणी न्हय आमची ग्रेस्काय न्हय आमची सेवा दुसरें कितेंच तो आशेना आमचे थंय एकच तो आशिता आयच्या दिसा ह्या घडये आमी सक्कडी खालती जाल्यार तो आशेता आमी सक्कडी खालती जाल्यार तो पळोवंक आशेता हे उतर मुजें न्ही हे सरकारान ते देवला म्हणून तुमी स्विकार करीत जितले आमी आज पर्यंत आमी खालती आसा आमी चिंता पळय ताच्या मतान आनी चड आमी खालती जावंक आसा आनी मुखार सक्टांनी जावंक आसा म्हाका एकल्याक न्ही सक्टांकी जावन आसा मालगाड्याकी जावन आसा ल्हानाकी जावन सक्टांक कितें जावन आसा येदोळ पर्यंत हांव कितलो खालतो जावन जियेलो म्हणून चिंता पळय हाचे परस चड आमी खालती जावंक आसा कित्याक म्हजो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येतना देव जावन येवंक ना तो राय जावन येवंक ना तो जेजो काही अधिकारी जावन येवंक ना या ग्रेस्त मनीस जावन येवंक ना बघा तो येयलो खालतो जावन येयलो ताच्या विशयान तो सांगपा सांगता तो खालतो जावन असलो म्हणून सांगता तो राय जावन असलो तो देव ते पुरो मागीर ती महिमा मागीर ताणें जोडली पूण तो खालतो जावन ह्या संवसारांत असलो आसक्तांनी सेवेंत असले जावन सक्तांनी जावन आमी खालती जावचे चड गरजेचे भाव भयण जितले आमी खालती जावंक आसा तितले खालती जावंक आसा कित्याक म्हळ्यार आमचेच जावंक पुरो आमचेच उणेपणे जावंक पुरो आमचेच हांकार जावंक पुरो आमचेच पदवी जावंक पुरो आमचेच अधिकार जावंक पुरो आमचेच एक ग्रेस्काय जावंक पुरो आमचेच जिणी जावंक पुरो आज जायते लोक हांगातन मायक जावन गेल्यात आमचेच वरे जाल्ले जावन आसा आमी देवाक मानूंक नात कित्याक म्हळ्यार तुमी दमदूताच्या कृत्यान तुमी वाचला जाल्यार आतां वाचचें नाका आयकला जाल्यार थंयसर दमदूत असले वय 12 जाणां दमदूत असले तांच्या विशयान एक उतार सांगता जाल्यार एक उतार आयकून मागीर या दमदूताची कृत्य अवस 4 आनी 33 कितें सांगता आमी आयकुया Act chapter 4 verse 33 कितें सांगता आमी एक फावटी आयकुया ते दमदूता विशयान कितें बरयलां आमी आयकुया दमदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले कशें साक्ष दिवन आसले ताणें पदवेन अधिकारान जाणवयने व्हड सामर्थ्यान ते साक्ष दिवन आसले आतां ही सामर्थ्य कशी देंवन येयली जाणात गी ताणें खालती जावन आसले देखूनच देवा मुखार आनी स्वाम्या मुखार ते खालती जावन आसले देखून ती सामर्थ्य ताणें जोडले जावन आसा ते मोइजे जाल्यार पळया तो सिनाय दोंगरांत देंवन येतना ताचे मुखामळ पर जाताले कित्याक जाणात गी तो खालतो जावन आसलो तो खालतो जावन आसलो देखून देवाची ती पर जाता ताजे पर जळोवन आसले ना तो मोइजे कोण तो हे इतले 30 लाख कितले 25 लाख लोक आसले एकलो रावंक तांकां सांगता की उठ बस म्हळ्यार चलयतलो कोणी ताजे विरोध रावंक शकनातले ताका कोणें जीवशें मारूंक की पळोवना ताका लागाड काडूंक की पळोवना कोणाक धंय मेळना ताका पळोवन भियेतले हांगासर धम ताका पळयतना भिरांत दिसतले आज आमकां पळयतना असले भिरांत ना जाला भाव भयण कित्याक म्हण आमचें तें खालतेपण उणें जालां आमचे लोकांक इल्ले उठ बस करचे तांचे अधिकार चलोवचे आमकां उतरां आसा जाणवाय आसा पदवी आसा म्हणून इल्ले तिदोवचे बेश्टोवचे इल्ले एकचे चड जावन गेल्यात जेजूच्या काळार तशें जाल्लें जेजो ओगोत आसा जेजो काही पळोवन वचना जेजो सांगता ये जी म्हाका मेळा जे म्हाका आरे जी तांकां वेंगेन घेवचे म्हणजे जेजोची खुशी जावन आसले पूण हे आसात न्ही शीस तेणी येवंक सोडनातले ना येवंक ना अपॉइंटमेंट जायची भुरग्यांक परत येवंक ना ते सांगतात न्ही हिंदीन तर 40 से ज्यादा कितली गरम हे म्हणटात पळय थंय अशें जाता हांगासर देव हांव सांगता की आरोग्य कशें व्हरता पूण थोडे फावटी आमी सेवेंत आसले थोडे फावटी थोड्यांक वजी जाता आमी सेवेंत आसले थोड्यांक आडखळ जाता वैगी नेगी म्हण आज चिंतून पळया वैगी नेगी म्हण आज तो पळयता साठ्ठांचे अंतस्करणां आज उक्ती करून दी कित्याक प्रदर आदातान ते सांपडले जे स्त्री आसले नेगी ताका जेजूची हाडल्या वेळार जेजून तांकां एक उतार सांगले एक उतार दिले तुमचे पैकी कोण तो पातां करून पयले फातर मारून दी म्हूण सांगले एकल्यानी फातर मारूंक ना कित्याक म्हळ्यार तांच्या सगळ्यांच्या मनांत ताणें कितें कितें पातां केलें हर एक तांकां उडास येयले आज ते हर एकल्यांक उडास येवंक जायची आज म्हजे वरी कितले जाणां आज उणे जाले म्हजे वरी कितल्यांचो भावार्थच धंडाळलो म्हजे वरी कितले जाणां आज सेवेंत येवंक कुशे वरी ना म्हजे वरी आज कितले जाणां सेवेंतान भायर वेते आसात कितल्या नाका हांव आडकाळ जाला म्हणून येदो जायते जाणां जालात उठ बस करतले जायते लोक येवन गेले सगळ्यांक देवान भायर धांवडले आनीक तो भायर धांवडतलो आनी आमी दुसऱ्यांक वची जाता जाल्यार निजाय की आमकां आपणे दिला एकामेकाचे वजे व्हावंय हांव म्हण घेवन एकामेकाक वजी जाय म्हणून आमकां आपणे दिवंक ना पळय तो बसान ते उतार आसा एकामेकाचे वजे व्हावंय म्हण सांगता
जेजो रडतलो अशी आपल्या भुरग्या वचत रडतलो, हेरांकी रडयनातलो. आमी धायपडे हेरांकी रडयता, आमी रडना. आमी रडाचे न्ही जागे तांच्या पासून. तांचे दूख आमचे दूख म्हूण आमी घेयचे. आमी तांचे दूख आमी घेनात, बदलाक आमीच तांकां दुखाक कारण. वयगी नेगे चिंतू पळय, आमी कितले फुडें जाला हांव घेना चिंतू पळय. आज सक्तांचे अंतस म्हळ्यार पुरा उक्ती जावन दी आज. नाजाल्यार अशेंच उणें उणें जावन मागीर पुरा काबार जावन वयतले भाव भयणीनो. अशें जावंक नज. आमकां ते कश्ट सोंसचे खातीर आमकां विंसून काडला. आमकां प्रतिकार घेवचे खातीर न्ही, सोंसून व्हरचे खातीर. सोंसून व्हरा म्हूण सांगता. तुमी ते दूख घेया म्हूण सांगता. तुमी पयले 2 दाराची तालवार पयले आमचेर पडाची, मागीर तुमचेर पडाची. 2 दाराची तालवार आसा पळय, पयले आमकां जावन आसा, मागीर तुमकां. पयले ते आमी कातरावन वचाची. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता एक उतर, तुमकां जावंक पुरो हे उतर बिडी हांव सांग. तुमी सभाजान सांगलें आसा तुमचें उतर बरें जाता, आयकाय म्हण जाता, बरें खुशेन बरें सांगता म्हण खुशेन सांगलें आसा. कोणान तुमचें उतर बरें जायना म्हण सांगलें ना आजून, बरें जाता म्हण सांगता. पूण इतलें उतर बरें दिता जाल्यार कारण कितें म्हण हांव तुमकां सांगता. म्हजें काही व्हडलें काही पळयता तुमकां सकत कांय ना, या म्हाका काही जाणवाय कांय ना, आनी काही येयल्या बरी अभिशेक कांय ना. पूण एक गूण म्हजें थंय एक आसा, हांव तुमकां उक्त्यान सांगता. कितें गे म्हळ्यार एक उतर दिवचे पयलें आसा पळय, हांव एक उतर दी जाल्यार, एक शिकोवन दी जाल्यार आपळे एक हप्तो हांव इतले दुकान इतले रडण्यात इतले विळाप करून वयता. म्हाका एकला मात्र कळयता, देवाक मात्र कळयता, म्हज्या घरच्यांक कितें कळयत ना. कितले हांव कश्ट जाता, कितले हांव रुदान करता, विळाप करता म्हूण म्हाका कळीत आसा. इतले दूख भोगून मागीर हांव एक शिकोवन दिता, हांव पुरो हांसून दिता, हांसून पुरो पूर्ण तयार करता, रडोन हांव तयार करता. एक आत्म अशें पाडता न्ही की, एक आत्म अशें संवसाराक वता न्ही की. लोकांक बसो एक दूख म्हाका आसा. त्याला हांवें तुमकां सांगलें न्ही की सर्गातान एकलो रडता म्हण घेवन, एकलो न्ही 2 जाण रडता, एकलो आंगातान रडता, हांवूय रडता. तुमी आनी की इतलें सांगलां उपरांत पुरुशां वयतात, आनी की तुमी देव न्हय जाल्यार फाटल्यान वयतात, आनी की तुमकां संवसार तुमकां व्हरतल्यार तुमकां पळोवन घेवन म्हाका थोडे दूख भोगता. कितले फावटी हांवें दूख भोगलें आसा. हे नाटक न्ही, हे सत जावन आसा. देखून हरेक फावटी तूं उतर दिता जावंक पळय तुमकां काळजाक घेवन तोपता, त्या देखून जावन आसा. ती एक गूण म्हजे थंय आसा. हांव काही मागून येना म्हजें उतर बरें जावन दी, म्हाका केन्नाय अशें मागलें ना. बदलाक तें उतर तुमचें थंय जिवीत जावन दी म्हणून मागलें आसा. आमी सभापोटी अशें चिंता हांव उतर दिल्ल्या वरें जिणी बदलता ना. उतर केवळ उतर दिल्ल्या वरें जिणी बदलना. थोडे पटी आसा पळय, देव कितें कशें व्हरता ते उतर आपलें पवित्र पुस्तकांत असलें उतर आहा पळय, आमचें तें जिवीत जायचें. आनी आमचें तें जाल्लें जिवीत आहा पळय, हेरांनी पळोवन बदलाचें. हरे पडी खाली उतर दिवन बदलूंचें न्ही. पहिले आमचे तेंचे जिवीत जायचे, आनी आमचे तें जिवीत जाल्ले पळोवन हेरांनी पळोवन घेवन बदलाचें. आतां हे उतर केलें, उतर दितलें मात सक्तांक लागू जाता. आमी इतले वर्सां सेवेंत आसा, तितले वर्सां सेवेंत हर एकल्यांक ती लागू जाता. कितली वर्सां चड आमची सेवा जाला, कितली प्राय आमची चड जाला, तितले खालतेपण आमचे दिसून येजे आसले पण दिसून येवंक ना. हांव उक्त्या सांगता, दिसून येवंक ना. म्हजें घर सोडलें, म्हजो गांव सोडलें, म्हजें फिरगा सोडलें, आनी हांव हांगासर येवन कुशी व्हरतलो. कित्याक म्हळ्यार हो आमचे जायते भाव भयणी आसात, आत्म्यान भरलात, एका मनाची जालात, जेजूचे एक कोडांत आसात. तांचे सांगात रावून देवाक महिमा दिवचे खातीर हांव सांगत धांवन येयल्लो. पूण हांगासर थोड्यांचे जिणे पळयतना, थोड्यांचे सार पळयतना हांवें पुरा व्यर्थ म्हूण म्हाका भोगलें. हे पुरा व्यर्थच म्हूण म्हाका भोगलें. कित्याक तशेले साल म्हाका दिसून येवना. ती देवाचें सामर्थ्य दिसून येवना, ते खालतेपण दिसून येवना. तुम्ही आनीक संवसाराचे जावन तुम्ही जिवंक कशें व्हरतात. इतले उतर दिल्या उपरांत थोड्यां सांगलें आसा, हांव बदलना, हांव कशें करताच बा, हांव वेचे वेताच बा. हे उतर दिता जाल्यार दिवन वचून दी. म्हाका जिवंक तशेंच जायचें. म्हाका फंक्शन वचून जाय, फंक्शन केल्यार सदां आसता गी. म्हाका काजार वचून जायचें, म्हाका काजार कितें सदां आसता गी. म्हाका फॅशन करूंक जायचें, फॅशन केल्यार पाताक म्हूण बरें लागी. अशें पुरा म्हाका जायले पण म्हाका जिवंक जायचें. म्हाका संवसारांत म्हाका व्हरता म्हणून ना. थोड्यांनी हटान म्हणल्यार बरें हांगासर सेवेंत आसले तशें करनासत. देखूनच आज जायतीं जाणां तांकां पळोवनच आज लोक उणे जावन गेल्यात. म्हजो कितें ती उर्बा आज उणें जाला तें कारण निजा की तांचेर म्हजो भावार्थ म्हूण न्ही, पूण थोडे अशें जाता. आमचें तें सामर्थ्य दिसून येयचें भाव भयणीनो. आमी ते क्रिस्ताचे सुगंध जायचे, आमी हेरांक आमी दुर्गंध जावंक पावल्या. देखूनच त्या आमी आयकलें न्ही की परत आयकूं 4 तन आमी आयकूं परत. 1 Thessalonians चॅप्टर 2 verse 4 to 5 कितें सांगता आमी आयकुया. देवान आमकां वरोन जातस आपली सुवार्ता आमच्या हातीन करच्याक आमकां पातयेणेचे मणयारी म्हूण लेखल्यात. हे पातयेणेचे मणयारी आमी जाला घेवन खाली उतर दितले मात्र न्ही भाव भयणी. हांगा 5 जाणां मात्र मणयारी न्ही, हर एकले ते मणयारी जावंक जाय, पातयेणेचे जावंक जायचे. म्हजे मार्फत एक आत्म बचाव जायचे. एक अँड्रो बदान एक बरें एक दाखलो दिल्ले तुमकां वस्तेर दिल्ले गे म्हणून ते एक क्रिकेट मॅच पळया. 11 जाणां आसतात, एक क्रिकेट मॅच जाल्यार पळया ते 11 मतान एकत्र घेवन ते आसता आमची टीम जिकाची. म्हाका फर्स्ट प्रायज येयचे, म्हाका मॅच द मॅच येयचे न्ही, म्हणजे पयले टीम जिकाची. हे चिंता हर एकाच्या मनान ते आसूंक जायची.
हांगा आत्म बचाव जायचे, दुसरें आनी काही न्ही. म्हाका मान जायची, म्हाका महिमा जायची, म्हाका वळखाची, खंयचें न्ही. म्हजे वडवीक आयकाचें, म्हजे बडाय कोणाक जायचे वडवीक बडाय आनी पुरो. आमकां सोम्याचे वडवीक बडाय आयकोवचे खातीर आमी हांगासर येता. दुसरें खंयचें मतें आसा, म्हजे वर एक आत्म बचाव जायचे तितलेंच. ह्या खातीर कितें त्याग करूंक आसा. फाल्यां तुमी सांगता हे तुमकां शर्ट आडत जाल्यार हांव फाल्यां येता दुसरें घालून घेवन येता. तुमकां त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायचे. म्हणजे एक भायले नेसण तुमकां काडटा जाल्यार नेसण जायची बदलून आमी येवंक जाय, जितले मानसुकेन आमी येवंक जायचे. कितें आनी कितें सांगतले सांगून वचून हे हांव हाजे प्राय कितें आनी हे कितें म्हणजे चिंतल्यार आमकां जायना बाबा. हे उतर जर तर हे उतर तुमकां आयकून सुदरूना जाल्यार आनी खंयचें तुमकां सुदरूंक शकना. न्ही की हे उतर म्हजें न्ही, देवाचेंच उतर म्हण तुमी चिंता जाल्यार मुखलेसान तुमकां आशिर्वाद पळोवंक मेळटले. नाजाल्यार तो परिणाम भोगूंक मेळटले. दोनीय आसाच, दोन तरेची तलवार जावन आसा. तुमकां ख्यास्त जायगी, मरण जायगी, या तुमकां काळोख जायगी, या अंधकार जायगी, या उजवाड जायगी, जिवी जायगी, तुमी ते मिसून पळय. देखूनच अनेक उतर आमी आयकूं गलत बरलें पत्र अवसर 5 आनी 16 कितें सांगता. ह्या खातीर देवाचे तर आमकां कितें ताकीद दिता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:16 कितें सांगता. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, आत्म्या प्रमाणे चला. आत्म्या प्रमाणे चला. कुडी प्रमाणे तुमच्या जाणव्या प्रमाणे आत्म्या प्रमाणे चला म्हणून सांगता. आतां आत्म्या प्रमाणे चला जाल्यार पयले आमचे आत्म्या प्रमाणे पुनर्जन्म जावंक जायची, साबादांचे जावंक ना. पहिले आत्म्या प्रमाणे आमचे पळयत आत्म्या प्रमाणे आमचे पुनर्जन्म जावन ताच्या भावान सांगलें न्ही जाल्यार ते उतर आमी आयकूं मेळ्ळें. जोहान सुवांजेल अवसर 3 आनी 5 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 3:5 कितें सांगता आमी आयकूं मेळया. जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, उदकान आनी पवित्रात्म्यान जल्मल्ले करीत, उदकान आनी पळयत आत्म्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणच देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक शकसो ना. पहिले पुनर्जन्म जावंक जाय जे भाव भयण. आम्हा सर्वांचे खाली पुनर्जन्म जाला आमगेन दाखोवचें न्ही. निजा कितें भितरल्यान दिसून येवंक जायचे. आनी ह्या प्रमाणे आमचे जल्म जाल्या वेळार मात्र आमी आत्म्या प्रमाणे जिवंक जाता. देखून ह्याच आत्म्या प्रमाणे जिवंक आमी खुशेवर ह्या पळयत म्हणजे एकवटांत बापा पुता पळयत म्हणजे एकवटान रावंक घेवन देवाक सण सण महिमा दिवंक हेरांकी देख जावन जिवंक तसो देव आमकां आदार दिवं म्हणून मागता. बापाचे पुताचे आनी पळयत म्हणजे नवी आमीन.